on the calling attention drawn by my colleague Vijay Bab and Kalus Bab. This issue has been, I'm there for the last so many years in the Assembly, and it has been continuously brought out again and again. Pollution Control Board is the authority who has to look after the pollution levels of the industrial states. Continuous monitoring machines are being put. But Speaker Sir, Kukuli Industrial is not the only industrial state which, I don't know, my colleague Elton Bab was telling, there is the most polluted industrial state. Now, in this particular industrial state, from whatever answers have been given, water which is required for the operation of fish mill plants, operation for various other activities, the ETP as desired by Honorable Minister on a common effluent treatment plant is the need of the day, which Honorable Minister has agreed. Now IDC has got land, and I am aware that the common effluent treatment plant had to be set up by IDC, like how they have put a common water treatment plant in industrial state in Verna, where water has been treated and water has been supplied to Verna industrial state. My honorable colleague will be knowing about the same. Why this common ETP has not been put, and why the water generation of this ETP, what is consumed? So there are two types of consumption. One is the consumption of metered from the PWD water supply or the IDC water supply, and other is from the tankers which is brought from outside, which is not monitored. So what is the mechanism of water which is they use, which will be taken into consideration for the ETP? Because tomorrow, when the ETP is being designed by you, what you have said, is going to be ETP designed based on the water consumption consumed by the industrial states. Now I know that meters, if they are consuming 100 liters, they must be 10,000 liters from outside. So I am asking you, what is the mechanism you are going to make it sure? Whether you are going to put a team first, keep a continuous team there for at least 3-4 months to understand, because these particular fish mill plants or other plants or all those plants are not, they are all mostly seasonal whenever the fish is available. Some of them, Speaker Sir. Ulena Speaker Sir. Restrict the serious issue, Speaker Sir. Speaker Sir, with due respect to Honorable Speaker. एक लक्षात दवरात की हांगा कितले वेळ चलोवप ताका आमकां काय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर म्हाका काय प्रॉब्लेम ना तांकां प्रॉब्लेम कोणाक आला तांकां विचार मोवर आसा ते स्पीकर सर हे इशू जे आसा हे इशू स्पीकर सर हे जे विधानसभे इशू डिबेट करता पळय हांव आमदार न्ही वरां आमी रातचे एकाक देखून गेल्ले आसा सर कोणाक जर हांगा त्रास जाता तांकां हात वयर काड म्हणून सांग हात वयर काड म्हणून त्रास जाता 12 एकाक वचपाक सो आमकां इशू काय ना स्पीकर सर तर तुमकां जर इशू आसा म्हाका खबर ना सो इशू कितें आसा सर हांव चड उलयना तूं सांगता करता सर पूण हांव उलयतालो हांव ओन्ली स्पेसिफीक सांगता हांव मिनिस्टराक मातशें कळटा की थंय ETP घालपाक जो तेणें प्रॉमीस केला कॉमन इन्फ्लुएंट प्लांटार तेजेर मॉनिटरींग मेकॅनिझम पयलीं घालपाक पडटलो एक 5-6 म्हयने वा 7-8 म्हयने जे उदक जे भायलें उदक हाडटा आनी तेन्ना घाल आनी खूब सांगपाचें आहा मे फुडें सांगतलो स्पिकराक वचपाची गाय आहा मागीर सांगता Because as far as my colleague Sri Nilesh Kabral is concerned, I would like to assure him that whatever you have said is 100% correct. Quality of water differs if it is from a well or from municipal source. I'm sure the consultants would keep all this in mind and accordingly design the ETP. As far as my other colleagues in this house are concerned, I would like to assure you all that I have noted whatever you all have mentioned. I'll look into it. As far as my friend and colleague Elton is concerned, I think you have done an excellent job for the power of attorney you hold. Because with whatever you have said, with due respect, you have not pointed out one particular thing wherein you have, let me complete, wherein you have stated this is the problem. You have spoken a lot, and I think you have definitely done a good job for on whose behalf you are holding forth today. But I again repeat, I stand by all the reports of the Pollution Control Board. If you are in a position to contradict, please place the papers on the table of the House, and I will look into it. Thank you, Speaker, sir. Yes. Calling attention, number 3. Speaker, sir, definitely I will, with the details, I'll give it to you.
to attention of Honorable Chief Minister. Yes. Fear and concern of residents of Bardez constituency, including Aldona constituency, in relation to non-supply, irregular supply of water in Aldona constituency, especially in the villages of Kalvi, Karona, Olauli, Pomburpa, Ikuchi wards, wards of Zoidar Wado, Jaide Wado, Borwan Wado and Wangin Wado, Sai Nagar of Nationala, villages of Ukasai, Bastora and Saligaon constituency, as also the non-replacement of pipeline from Karona junction to Lankade and Karona along the main road, and also diversion of water by manipulation of valve at Ikoshi, thus depriving Karona and Ikoshi regular water supply with no proper maintenance of public water tanks at Moira, Nationala, Borwan Wado, Ikoshi, Pazir, Mapsa, Sioli, Asagao, and the apprehension that with the summer approaching, these areas will be parched with and face untold hardships. The steps the government intends You to have take. mentioned yesterday. Okay. Bardez Taluka is supplied potable water from Asnoda water treatment plant. The water is being supplied to all the consumers regularly, and there has been no complaint from the consumers in recent times. However, during the power failure, plant shut down for a maintenance work and breakdown. Water supply to some areas is restricted. Also, during the recent stoppage of the raw water from Tilari Canal to Asnoda and Porvorim water treatment plant from 13th of November to 28th of December 23, the water was supplied on alternate days by informing the consumers through the press note. Since 29th of December, the water is supplied regular, and there is absolutely no need for the fear and concern in the mind of the residents of the Bardez Taluka. For further improvement of the water supply in the Aldona constituency, the construction of the new water storage tank at Vainginowado in village Panchayat Nationala is being proposed. As far as the Saligaon constituency is concerned, improvement has been made in the water distribution by providing the dedicated pumping line. And with this, the area of the Verem, Rais Mangus part and the Nerul are getting the sufficient water. Additionally, government has taken up the various projects in Bardez Taluka constituencies, and the quantity of the potable water shall be enhanced by 50 MLD by the end of December 2024. And once this project is commissioned, the Bardez Taluka will be the self-sufficient with the drinking water. तुमचो स्वताचोच तालुका उदकाच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण जातलो हाजी हांव एश्युरन्स दिता by December 2024. Honorable Chief Minister, कितें जाता प्रेशर सोडना तेन्ना उदो आसता पूण प्रेशर ना जाल्यार गोर वयर आहात तेन्ना उदो मेळना तांकां. सो दिस अ प्रॉब्लम. प्रेशर सामको ना. सो स्पेशली इन कालवी, कारोना एंड द हायट्स मेळना. पोमुरपा, एकोशी वयर आहात तेन्ना तांकां उदो मेळना. सोकला मेळटात. सो इफ देर इज अ कन्सिस्टंट गूड प्रेशर ऑफ वॉटर देन इट कॅन हॅपन. प्लस हांवें एकोशी पाजीत कित्याक म्हणलां थिंग एक उदकाच्यो टांकी आसा. थिंग उदो वचना. इफ एटलीस्ट थिंग बोरलें जाल्यार एटलीस्ट पीपल वील गेट द वॉटर डावन. इफ यू कॅन जस्ट लूक इन टू दीस एंड give some assurance. Speaker sir, मदी थोडी वाल सिस्टम जी घालपाक जाय पळय ती घालून पयलीं ते टँक भरपाचो तो विचार करता आनी प्रेशर मेंटेन करपा खातीर सिस्टम वर्किंग करपाक लायता. श्री केदार नायक. Anxiety in the minds of the resident of village. तू उलय डायरेक्ट उलय. क्लब केला स्पीकर सर पण माझ्यान त्याचे डिफरंट प्रेझेंट केले ते मूव केले. केदार उलय, तुझ्या जरी आनी क्लब केला add असता, करपा तुका जाय इशू मांडपाचो तू मांडतो आता डायरेक्ट. सर फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड बी व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल CM की फाटल्या दिसांनी तेन्ना जेन्युअन इश्यू जाल्लो तेन्ना CM सर तुवें ती नवी पायपलायन आमकां घालून दिली आनी हांव खरोच थँकफूल मेजर इश्यू तितून सॉर्ट आउट जालो. बट कितें जालां स्पीकर सर ड्यू टू अंडरग्रावंड केबलिंग मोस्ट ऑफ द अंडरग्रावंड केबलिंग करता आसतना चडशी पायपलायनी आसा ती डॅमेज जाल्या आनी ड्यू टू लॅक ऑफ स्टाफ ह्यो परत्यो रिस्टोर जायना. 4 दीस 5 दीस लागता. ताका लागून उदक थंय पावूनय आमकां सोडपाक मेळना. सेकेंड स्पीकर सर लिकेजीस ज्यो लिकेजीस आसा त्यो काडपाक लागून एगेन शॉर्टेज ऑफ स्टाफ परतूनय 8-8 दीस 10-10 दीस आमी नोटिसाक हाडटा पूण तें जायना. स्पीकर सर थर्ड म्हणटा तें टायमींग चेंज करता. टायमींग चेंज करता आसतना लोकांक कळना की फाल्यां रेगुलरली जर 7 येता उदक 8 येता उदक दुसऱ्या दिसा काडटा आनी सांजे 5 दिता. सो ज्या मनशां कडेन स्टोरेज ना म्हणजे थंय स्टोरेज ना तांकां तें भरपूर डिफिकल्ट जाता की तें उदक भरपाक लागून. स्पीकर सर हांव CE हांगा बसलेले आसा मापणे सर ताणें खरेंच आपल्या भशेन भरपूर ट्राय केली उदक दिवपाक आनी जाग्यार घातलेलें. पूण एक ह्या बारीक गजालीक लागून जेन्ना
उदक थंय पावना. हांव त्या इंजिनियरांचें नांव घेवंक सोदना, पूण ते खरेंच तेंची इनएबिलिटी थंय दाखयतात की 3 दीस 4 दीस उदक जेन्ना पावना तेन्ना हांव कॉल करून सांगता तेन्ना तांकां कळटा की बाबा 3 4 दीस उदक पावूंक ना म्हणून. आफ्टर डुईंग सो मच CM सर तुमी इतलें हें करून सुद्दां अजून सुद्दां 3 4 4 दीस उदक लोकांक येना. सो हेका लागून थंय प्रॉपर प्लॅनिंग करपाची गरज आसा. प्रॉपर टायम टेबल उदक केन्ना येतलें केन्ना सोडटले हें कळपाची गरज आसा. आनी स्टोरेज टँक कोणा कडेन ना इम्पॉर्टंट, तांकां जर तो टायमींग कळ्ळो जाल्यार तांकां तें उदक टायम टू टायम भरपाक पावतलें. म्हणून सांगलां तशें उदक आमकां एम्पल येता आतां तुमी दिलेल्याच्यान बऱ्या भशेन येता, पूण बिकॉज ऑफ इनएबिलिटी ऑफ सम पीपल मातशें नोट करून घेवचें ते उदकाचो अजून इशू आमकां थोडो येत आसा. थँक्यू. स्पीकर सर, तांच्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे आमी थंयसर जो मॅन पॉवर एडिशनल जाय आसत जाल्यार ती पळयता आनी मॅनेज करता. आनी टायमींग जर आमचो फिक्स टायमींग हांव म्हाज्या इंजिनियराक सांगून फिक्स टायमींग मेंटेन करपाक लायता. इफ सपोज सांजचे 3 ते 5 असो जर कितें टायमींग आसत त्याच मेंटेन टायमींग करून उदक तांकां सोडपाक लायता, सिस्टम जाग्यार घालता. थँक्यू सर. थँक्यू. Same concern is mine, so आमकां मॅन पॉवर आनीक जाय. आनी सेकंडली वाल्व हांगा आमच्या ग्रीन पार्का कडेन आनी आमच्या कारसवाड्यान सोडटात तांकां मातशें प्रॉपर सुपरविजन आसूंक जाय सर. केन्ना केन्ना आमकां कमी उदक सोडटा आमच्या शिवोलीच्या वाटेन. आतां 5-6 दीस जाले आमच्या गोलान मारना, उदक ना. आयज 15 बायल्यो आमगेर पावल्ल्यो. सो प्लीज लूक इनटू दीस. सिस्टम एकदा जाग्यार घातले काय ना वाल आनी येते बाकीचे उदक मेळपाक लागतले, कारण उदक आतां एक्सेस येवपाक लागला. उदकाचो आत्तां तरी प्रॉब्लेम ना आमकां. नोव्हेंबर डिसेंबरान प्रॉब्लेम आशिल्लो स्पीकर सर. चंद्रकांत शेट्टे, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे मांडला तेणी. हय, येस. स्पीकर सर, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये हांच्यांनी तो कॉलिंग अटेन्शन मांडला. While auctioning the block, the same lease boundaries of the earlier erstwhile leases are maintained, and the said leases were in operation for the past many years. The erstwhile leaseholders were operating the mine leases with the existing structure, be it religious or the residential. The erstwhile leaseholder never did any excavation around the structure. Further, even successful bidder now will not be permitted to undertake any mining operation around this structure. ही जी तुमची घरां आनी देवळां आसा हाच्या सरावंडिंगाक आमी एक्सकवेशन कसल्याच पद्दतीचें करपाक मायनिंगा खातीर दिवचें ना हें हांव तुमकां सांगता. आनी कितें जाय आसल्यार तुमच्या नदरेन येता. इशू आसा हो सिरियस इशू आसा. ह्या मायनिंग कंपनीक आमी आतां लीज दिल्ली आसा आनी ही लीज दिल्ली ती 1 आनी 2 वर्सां खातीर ना तर फुडल्या 50 वर्सां खातीर आसात. आज ह्या पॉयंटाचेर हांव 23 ऑगस्टाक कॉलिंग 0 आवर हें केल्लें, मेन्शन केल्लें आनी तेन्ना म्हाका मुख्यमंत्र्यान हें केल्लें की ते तातूंत पळयतले आनी ते डिमार्केट करतले. आज मुळगांव असल्या गांवांत सगळीं चडशीं देवळां लीज एरियेन आसा. 176 घरां लीज एरियेन आसात. तांची कुळागरां लीज एरियेन आसात. आनी जेन्ना आमी मायनिंग कंपनी कडेन उलयतात जेन्ना मायनिंग कंपनीचें उत्तर कितें आसता ते डायरेक्टर्स ऑफ मायन्सान तांच्यांनी हें केल्लें आसा. आमी कांय करूं शकनात. म्हाका इतलोच भंय दिसता एकदां आमी लीज दिलें आनी तांच्यांनी कंपनी ऑपरेट करपाक केले काय तांकां आमी कांयच बंद करूं शकना. ते म्हणटले डिपार्टमेंटा कडेन सगळे पावर्स आसा तांच्यांनी हें मार्क करपाचें. इतलीं वर्सां पयलीं आमकां कितें सांगताले ते लीज एरिया आसा पुर्तुगीज टायमाक तेन्ना केल्ले. पण आतां हे जे पयलींचे मायन्स असले ते 2007-2008 सोंपले. आमी आतां हे परत लीज दिता न्यू. आतां आमच्या सरकाराक चान्स आसा की बाउंड्री मार्क करपाचें म्हणून. 2011 मुळगांव वयले जी मायनिंगाचो जो तो हे आसली व्हडले तो डंप आसलो तो फुटलेलो आनी ती सगळी जे हें आसली ती घाण गांवान आयिल्ली. कोण जाणा फाटीं फुडें ही मायन हे पर्पजली करात आनी ती सगळी जर घाण जर गांवांत सोडी जाल्यार गांवच इवॅक्युएट जावपाक. आनी होच इशू लांबगांव आसा, अडवलपाली आसा, शिरगांव आसा, मये आसा, हो प्रत्येक गांवांत आसा. म्हजो एकच सिन्सियर रिक्वेस्ट ह्या हावजाक CM सराक की आमकां टायम बाउंड मॅनरान सांगात की केन्ना तुमी हे डिमार्केट करतले म्हणून. कित्याक हे जे मायनीवाले आसात जेन्ना एकदां तांकां लीज पडल्या हातीन काय तांकां लोकांचे कांयच दया माया नासता. ते इतली दया माया नासता की ते आमच्या लोकांक जर कामाक लावपाक सुद्दां फाटीं फुडें करतात. खंयची सादी कामाची कॉन्ट्रॅक्ट कॅन्टीन चलोवंक जावं स्क्रिनींग प्लांट कसलीच
इन्क्वायरी सुद्दां आमच्या गोंयच्या लोकांक दिनात. तांकां फक्त एकच त्यांचो इंट्रस्ट आसता, ह्या मायनी कडल्यान कितले पयशे जोडून ते व्हरतले आनी ते म्हणटले आमी गोंयच्या लोकांनी धुळूच खावपाचे म्हणटले. आनी मागीर आमकां केन्ना केन्ना लोक आमचे एजिटेशन करतात म्हणून आमकांय वायट दिसता लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह. पण हो जो इश्यू आसा, जो पर्यंत आमच्या गांव देवळां घरां सायटीक काडून डिमार्केट करना परत, तो पर्यंत म्हाका हावजान एश्युरन्स जाय मायनींग सुरू म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बिचोले लामगांव सुरू कशेंच जावपाक जायना. हांव ह्या ठाम मताचो आसा. स्पीकर सर, सगळ्यांक सोंपोवन उलोवन वांगडात मागीर उलयता. प्रवीण शेट. स्पीकर सर, जशें आतां डॉक्टर चंद्रकांत शेट्यान सांगलें की मुळगांव एरिया ही जी मायनींग लिजन आसा, तशेंच मये भागांतल्या शिरगांव ही पंचायत आनी पिळगांव हे दोन पंचायतींतली एरिया मायनींग लिजान येतात. स्पीकर सर, म्हाका सांगपाक सोदता हांव, शिरगांव पंचायतीचो 3/4 पार्ट हो मायनींग लिजान येता. म्हणजे मुख्य देवळां आनी सादारणशी 300 घरां ही सगळी मायनींग लिजान आसा. तशेंच पिळगांवचो काही भाग आहा तो लिजान आसा. स्पीकर सर, जशें आतां माननीय मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्स दिलें की त्या भागात मायनींग एक्टिविटीज जावच्यो ना, हें बरोबर आहा, आमी मानता. पण स्पीकर सर, अशें आहा की जी घरां हांगासर आसा थंयसर देगेक मायनींग जावचें ना हें लोकांक कळोंक शकता. पण जेन्ना मायनींग लिजानूच ती घरां आसा, कितें डेव्हलपमेंट सुद्दां जर करतलो जाल्यार आमकां कांयच करूंक मेळना. थंयसर NOC जाय पडटा लीज ओनराची, म्हणजे मायनींग ओनराची. हांगासर आमकां अडखळ येता. आनी दुसरें म्हणजे कशें आसा, ही आतां कोणी तरी मायनींग डिपार्टमेंटले जाल्यार ह्या मायनींग लीज ओनरांक ह्या एक्टिविटी करपाक केन्नाच मेळचें ना. तर हे तेंच्यांनी चिंतपाचें आनी ठामपणे चिंतून अशें करपाचें की ती घरां म्हणटा ती तांकां दिवपाक जाय, ती एरिया आहा ती तांकां एलोकेट करपाक जाय, आनी बाकीची जी एरिया आहा, फ्री एरिया आहा, ते एरियेंत तेंच्यांनी एक्टिविटी चालू करच्यो. बिकॉज सर, हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक, CMाक की आमकां एश्युरन्स दिवचें ह्या फ्लोराचेर. स्पीकर सर, शिरगांव आनी मुळगांव हाजे लोकलजांनी डिमांड केल्लें आहा की देवी लहराईचें देवूळ, 17 आनी देवळां, 400 घरां, इश्कोलां, कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट आनी वॉटर बॉडी जे एरियेन येतात ही ह्या लीज एरियेंतली काडची म्हणून. आतां जाल्लें अशें आहा की तांचें एक स्टँड आहा की गेल्या इतल्या वर्सां जेन्ना हे 3 लीज होल्डर करताले मायनींग, तेन्ना तांणी 80 हेक्टर एग्रीकल्चर जमीन काबार केली. विलेज ग्रेजिंग लँड्स म्हणटा ती न्हिदयली. फक्त एक ती धोंडाची तळी म्हणटा ती एक आतां उरल्या. स्पीकर सर, ती आहा. आतां स्पीकर सर, मायन्स मिनिस्टरान एक उत्तर दिलां 6 तारखेक डॉक्टर चंद्रकांत शेट्याच्या क्वेश्चनाक की स्टेट गव्हर्मेंट हॅज नॉट एक्झिक्युटेड लीज एग्रीमेंट विथ सक्सेसफूल बिडर्स ऑफ द ऑक्शन ब्लॉक्स. म्हणजे हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर? तुमी पयलीं ऑक्शन करतले मायनींग लीज आनी मागीर तुमी जागो खंयचे लिजान पडटा तें मागीर चॅक करतले. हें दिसता, दीस लुक्स इरिस्पॉन्सिबल. आनी समबडी एज ऑफिसर इन द मायन्स डिपार्टमेंट हॅज मिसगायडेड द चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, ओल्ड लीज नवे मायनींग लीज होल्डराचेर ट्रान्सफर करूंक मेळटा हें सांगलां, आनी ताजे खातीर हें कांयच चेंज करूंक वचूंक ना, आनी ताजे खातीर तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स नवें घेवचें पडचें ना अशें म्हाका दिसता. हें इम्प्रेशन मुख्यमंत्र्याक दिल्लें. ताजे खातीरूच त्यो ओल्ड लीज बाउंड्री तुमी दवरल्यो. कोर्टान कितें जालें? कोर्टान म्हणलें की ओल्ड EC ट्रान्सफर करूंक मेळना म्हणून. पूण ते म्हणसर लिजी ऑक्शन जाल्यो. स्पीकर सर, हाका सोल्युशन एकूच आहा की लीज कॅन्सल करात, अमालगमेट करात, विलेजी भायर काडात, देवळां भायर काडात, रिड्रॉ द बाउंड्रीज एंड देन गो हेड. ना जाल्यार मायनींग बंद जावन आतां 10 वर्सांनी जे मायनींग सुरवात जाता हाजे मदीं कांयच डिफरन्स जावचें ना. ना जाल्यार म्हाका तुमी सांगचें 3 लीज होल्डरांक डंप करपाक खंय जागो आहा. अमालगमेटेड लीज एरिया वूड हॅव सॉल्व दीस प्रॉब्लेम. पूण सरकारान खंय तरी पिशेपण केल्लें आहा आनी ताजे खातीर गांववाल्यांक सगळ्यांक हालयल्या. आनी म्हाका दिसता ओन्ली सोल्युशन टू दीस इज दीस. कित्याक ना जाल्यार तुमी जर लीज कॅन्सल करनात, अमलगमेट करना, हाजें आनी कसलेंच सोल्युशन येना. आज मुखेलमंत्री कितेंय म्हणूं की आपूण करूंक दिवचो ना म्हणून. फाल्यां सिच्युएशन अशें जावंक शकता
की लिगली हाव टेनेबल इज इट. खूब वस्तू आमी असेंब्लीन उलयतात हांगा, आमचें इंटेन्शनूय बरें आसता, पूण एप्लिकेबल जाता वो ना. फायनली कायदो तो एंड दे टेकन इट ऑन द ऑक्शन. So they will always fight for it in the court, and then the court will hold it right. थंय देवी लहराई बी सगळें आमी विसरतले. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता बाब चंद्रकांत शेट्टी म्हणटा तें सारकें. हें पयलीं तुमी जाग्यार उडया आनी मागीर मायनींग सुरवात करा. दोन मिनटां वेगस. स्पीकर सर सगळें उलयलें आनी हें सगळ्याचें सोल्युशन म्हाका दिसता आज इमिजिएट चीफ मिनिस्टरान ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस एश्युरन्स दिवन ताबडतोब बिफोर द लोकसभा इलेक्शन्स म्हाका दिसता हें क्लियर करपा जाता. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर जें आमगे बाब चंद्रकांत शेट्टीन हो डिमांड घायलो आहा दॅट ऑल दीज हावजीस वीच आर देर, द स्ट्रक्चर्स वीच आर देर, रेजिडेन्शियल हावजीस, स्कूल्स, टेम्पल्स, ह्यो ज्यो आहाय त्यो ताबडतोब विथ अ एश्युअर्ड डेडलायन बिफोर वी गो फॉर दीज लोकसभा इलेक्शन्स. आय थिंक दीस हॅज टू बी क्लियर्ड आउट. आनी लोकांक आनी टेन्शनां दवरप ना, बिकॉज वी डू नॉट नो with this stress what could happen and who will be responsible. The state will become responsible जरी त्या लोकांनी कसलो आनी दुसरो स्ट्रेसान जरी कितें घेतलो स्टेप जाल्यार I think then the CM will be responsible. So I think today we need a clear assurance that this will be done and a certain frame of time 30 days 60 days भितर सगळे नोटिफिकेशन जाय कितें जाय सगळे क्लियर करून हे क्लियर करपाचो हो डिमांड आज आमी फ्लोर ऑफ द हावसार मागताय. श्री निलेश कबराल. Speaker sir, the fear and anxiety brought by Honorable colleague Dr. Chandrakant Shetty is okay. But from the last 12 years, Honorable CM, myself, and other colleagues who are actually from the mining belt, and we know actually how mining operations take place, Speaker sir. Speaker sir, Honorable CM has been trying to start mining from when, and that is what ते आमी प्रॉमिस करीता लोकांक डंप आनी बाकीच्यो गोश्टी. आनी खंयचीच मायनींग कंपनी स्पीकर सर लोकांचे एगेन्स्ट वचून काम ते करूंकूच शकना. म्हाका 40 वर्सांचो एक्सपिरियन्स, 38 years ऑफ एक्सपिरियन्स ऑन दीस लायन्स, आनी सगळ्यांक गांवच्यांक घेवनूच ते मायनींग करता स्पीकर सर. हांव जाणा सर स्पीकर सर डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हॅज गॉट एप्रिहेन्शन्स बिकॉज ही इज डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. आमी इंजिनियर आमी सगळे बाकीचे हे आसा फोरमॅन मायन्समेड बी आसता, मायनिंगाचे कन्सर्न लोक आसता पळय तांकां कन्सर्न ते मायनींग केन्ना तरी बेगीन चालू जावपाचें. ऑनरेबल सीएमाकूय ते आसतलें. हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीचे लक्षांत घेवचें. पूण मायनींग हे वाठाराचें जें हें ट्रेडिशनल मायनींग कितलेच वर्सां पयलीं चालू आशिल्लें ह्या वाठारांत आनी थंय आमी गेल्ले आसा सर मायनींग वाठारांत. हांव नको डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी गेल्लो आसतलो आतां हालीं इलेक्शना लागून. पूण म्हजें सांगपाचें कितें तेजें कन्सर्न जें आसा हें तेणें करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता मायनींग कंपनी जी ऑप्शन घेतल्या तीच कंपनी दिसता म्हाका कोणें घेतल्या ती म्हाका लक्षांत ना. पूण दे वील टेक प्रिकॉशन्स. पूण वॉट एवर सेड एंड डन ultimately in that particular village from what I am given to understand there are two groups. One group which wants the mining to start, one group which the mining does not want to start. But ultimately in the interest of the entire state, अशें म्हाजे सकाळी गार्बेज प्लांटाचो इश्यू येयलो काकवाडाचो. सगळे आतां गार्बेज प्लांट आमी घातलेले आमचे 4 तालुका, आतां बाकीचे तालुकाचे गार्बेज हाडून येता मागीर आमी बंद करपाचें काय कितें. सो होय विशय जाता. सो विशय जो आसा गोंय आमचें एक, तशें सेलोली हो पळय आमचो सुभाषबाब फळदेसाय तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीक उदक आसा, आख्ख्या सावथाक उदक दिता स्पीकर सर. फाल्यां आमचो सुभाष बाबान सगळ्यांक उदक बंद करपाचें की कितें. स्पीकर सर कॉन्शियस डिसिजन घेवपाक जाय. मायनींग कंपनी ज्यो आसा दे वर्क इन ट्रेंड विथ द पीपल ऑफ दॅट एरिया. 100 लोक जर ते आसा, 50-60 लोक जर फेवरा आसा, 30-40 लोक ऑपोजिट करता, 30-40 लोक दाखयता की सगळेच बंद करूंक सोदता आनी जेंका कोणाक जाय ते मागीर फुडें येना. स्पीकर सर म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा सीएमाक की एप्रिहेन्शन आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीचे मातशें लक्षांत दवरचें. पूण अल्टिमेटली गोंयांत हें मायनींग चालू जावपाक जाय स्पीकर सर. खंय तरी केन्ना तरी चालू जावपाक जाय. कित्याक आमच्या वाठाराच्या लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा. एप्रिहेन्शन जे लोकांचे त्या वाठाराचे आसा ते कन्सर्न करपाकूच जाय. आनी ते भशेन ऑनरेबल सीएम करतलो ही अपेक्षा हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन दवरता. वीरेश बरकर. स्पीकर सर हो जो कन्सर्न हाडला आमच्या कलिगान खूब गरजेचो आसा. कारण तुमी पळयता आसतले आमचे शिरगांव जो गांव आसा आनी जी जात्रा जाता लहराईची जात्रा जाता, हजारांनी लाखांनी लोक येता थंय.
आनी जो गांव आसा चडसो गांव जो आसा तो आयज त्या मायनींग लिजाच्या अंडर आसा. डिमार्केशन जे जावपाक जाय आसलें आनी खंय ना खंय आमचे जी टेम्पल्स आसा जावं ती तळी आसा जावं घरां आसा ती एक सायडीन हाडपाक जाल्ली आनी तांकां दिवपाक जाल्ली, मात आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी आतां परत मायनींग लीज जाली आनी मायनींग ऑक्शन जावन तांकां कंपनीक मेळलें. आतां हितून कशें जालां, आतां जेन्ना मायनींग आमी हें करता जेन्ना मायनींग जी क्लोजर पॉलिसी आसता, जी क्लोजर प्लॅन आसता, तो क्लोजर प्लॅन जाला काय कितें, जर मग सारको जाला नाल्यार तांकां कित्याक लागून आजून पर्यंत तांचो जो रायट आसा तो आजून पर्यंत मेळ्ळो ना. सर्वे डिमार्केशन जावन सर्वे मेळपाक जाल्लो. आनी एक प्रश्न आसा तो म्हणजे जेन्ना थंय वॉटर टेस्टींग जाली, वॉटर लेवलाची टेस्टींग जाली, वॉटर कंटेमिनेट जाल्लें आसा, वॉटराची क्वॉलिटी पिवपा सारकी ना, तशीच पिवपाक जावं झाडांक बसून घालपाक, शेत बसून रोयता नाल्यार शेतांक बसून घालपाची अशी क्वॉलिटी आसा. सो ही जी क्वॉलिटी आसा तेजे नंतर मायनींग कंपनीन तांकां जो उदकाक लागून बिलाचो पेमेंट करता म्हणून लागले, वॉटर बिल्स पेमेंट. सो तो पेमेंट जो आसा तो 2018 पर्यंत चल्लो. आफ्टर 18 जाल्या नंतर मागीर तांकां पेमेंटूच करूं ना, कित्याक मायनींग बंद जालें म्हणून लागलें. आनी आतां ₹83 lakhs हो पेमेंट आसा. सो ह्या कंपनीनी खंय ना खंय हो पेमेंट करपाक जाय तांकां. आनी एग्रीकल्चर जो आसा 20 वर्सां जालीं त्या भागान कितलेशे कडेन एग्रीकल्चर जो हें आसा, एग्रीकल्चर फार्मींग एक्टिविटी बंद आसा. सो आमचो डिपार्टमेंट बाकीच्या कलिग्सांनी डिमांड केल्लो आसा की बेग्यानच्या बेग्यान जे एंटायर जी घरां आसा जावं आमची टेम्पल्स आसा ही जी आसा तांकां बेग्यानच्या बेग्यान डिमार्केट करून तांकां तेंचे नांवार करपाक जाय. कारण एवरी टायम हेच्या पयलूय हो कन्सर्न हेच्या पयलूय काडलेलो, पण आतां परत आनी एकदां काडला. सो जो डेडलायन केन्ना करतले कितें करतले सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय. थँक्यू. श्री आल्टन कास्ता. Speaker sir, I won't go into the depth, but one particular instance in my constituency, केपें मतदारसंघ सांगता. बाब चंद्रकांतान सांगलां तेगेले लोकां लागून, निलेश बाबान सांगलां इन जनरल, बट म्हगे केपें एक भुमीपुरीस म्हूण एक मायन कितें येवपाची आसली आनी म्हाका उलोवपा दी. You have to speak on the calling attention. Alton Bab. See, this is concerning. Anna, I'll tell you, because there are temples. See, it is there. It is in general. There was a hearing. Specifically speak on. No. There are temples. There are mosques surrounding this area. स्पीकर सर, तुम्ही ह्या हावजान तशेंच सेकंड टायम तुमकांय खबर आहा, तुमी ताका रूल सांगात एकदां. हो आत्ताचो विशय आहा पळय न्ही, निलेशान जरी जनरल सांगलो इट इज कन्सर्न टू डॅट मायन मुळगांव एंड शिरगांव. तू परत मागीर तो उठ्ठलो आनी खंयचे मायनीचे सांगतलो आनी खंयचे मायनीचे. बाब निलेशान जनरल उलयला. You speak on that specific. No, general उलयला. You But I'm speak just generally. telling this particular mine in my मतदारसंघात जो केपें आहा ती थिंगा पब्लीक हियरिंग Cannot जाला say Kepe, आनी मायन Alton येवपा Bab. जायना. दिस इज माय कन्सर्न. नाही आनी Honorable Chief Minister. बाकी इट इज जनरल. इट मेन्शन काय ना. इट इज जनरल आहा. मेन्शन केला ना. बसून घ्या. ना आनी हेच मायनीन पर्टिक्युलर मायनीन 7 crore तांकां फायन पडली. फ्रॉम 7 crores इट इज ब्रॉट डावन टू 7 lakhs. सर हेवूय जाण जावपा जाय. स्पीकर सर, हे कॉलिंग अटेन्शन जे स्पेसिफिकली विचारलेले डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी हे शिरगांव मायनीच्या संदर्भातले मुळगांवातले ओके, स्पेशली इन द मुळगांव मायन. तश्यो पळोवंक वचत जाल्यार आमी 3 ब्लॉक त्या बेल्टांतले कंप्लिटली ऑक्शन केला स्पीकर सर. एक पयलो ब्लॉक जो आहा बिचोले मिनरल ब्लॉक, सेकंड ब्लॉक शिरगांव मये मिनरल ब्लॉक, आनी थर्ड इज इन मॉन्टी शिरगांव मिनरल ब्लॉक, विच अगेन मुळगांव एरिया कवर्स अंडर बिचोले मिनरल ब्लॉकाच्या अंडर येता. तो बिडर वेदांता आसा, शिरगांव मुळगांव लामगांव बोड्डे बिचोलीम आनी हे हाच्या अंदर एरिया 478.5206 हेक्टर. ओके, शिरगांव विलेज इट ओल्ड लैराई टेम्पल भितर आसा आनी त्याच बरोबर मुळगांव विलेजीन एक टेम्पल येता, दुसरें एक स्मॉल टेम्पल घुमटी आसा, एप्रॉक्सिमेटली 110 हावजीस आसा. लामगांव विलेजीन एप्रॉक्सिमेटली 70 हावजीस आनी टेम्पल येता. बोर्डे विलेजीन स्पीकर सर पॅडी फिल्ड येता. बिचोलीम विलेजीन झाटये कॅश्यू फॅक्टरी आसा आनी हाज्या अगेन्स्ट स्पीकर सर कोर्टानूय गेला आनी हायकोर्टान हेज्या अगेन्स्ट केस आसा, इंडिविज्युअल मनशांनी घातलेली आसा. मॅटर इज सब ज्युडियस. ओके, हाज्या खातीर एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड आमचो एडवोकेट जो आसा हो सगळे केस फायल करता. हांव उरलेल्या 2 हेजी हांगा येवंक ना म्हणटा परत तेजे डिटेल वाचिना. फक्त हितून 2-3 गजाली स्पीकर सर, कारण सगळे जाण उलयले ते आयकले आनी सरकाराचो इंट्रस्ट मायनींग जाता तितके बेगीन सुरू जावपाक जाय. बट तेंय सांगता सुरू जाता आसतना एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन करून न्ही, लोकांचे खंयसरूच लोकांक डिस्टर्ब करून न्ही,
देवी लयराईचो हांवूय भक्त आनी देवी लयराईचे जात्रेकूच न्हू हरशीं जेन्ना जेन्ना दर्शन घेवपाक मेळटा तेन्ना हांव वता ते जालें. दुसरी गजाल स्पीकर सर, मायनींग ही एकूच अशी इंडस्ट्री आसली भितरले 99% जॉब हे तशे गोंयकारां कडेन आसले. 99%. कारण म्हाका खबर आसा स्पीकर सर, हितूरले बारीक सारीक जॉब जे आसा सगळे म्हणजे आतां पर्यंत तशे गोंयकार करी, बारीक सारीक मागीर जे गोंयकार करिना त्या खातीर ते भायले हाडटाले. स्पीकर सर, मायनिंगेंतले कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां 80% तरी कॉन्ट्रॅक्टर्स हे पयलीं सगळे लोकल कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले, इन्क्लुडींग सावथ नॉर्थ 80% कॉन्ट्रॅक्टर. बीग मशिनरी खंयचे कोणी भायले हाडी. स्पीकर सर, कॉम्पेन्सेशनूय बी कंपॅरिजन वीथ द अदर इंडस्ट्री दे हॅव गिवन अ कॉम्पेन्सेशन. वेळच्या वेळी कॉम्पेन्सेशन तेच्यांनी पे केलां. म्हणजे आतां आमी इंडस्ट्री हेवटेंतले पळयता पळय तुवें, इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जर कोणाचें शेत पिड्ड्यार जालें तेंच्यांनी केन्ना कॉम्पेन्सेशन पे करूंक ना. म्हटल्यार मायनींग वाल्यांनी जे जे कलेक्टरान ऑर्डर पास केल्या तितक्या जाणां कडेन कॉम्पेन्सेशन तेंच्यांनी फारीक केलां, ऑर्डर पास केल्या. एज फार एज माय इन्फॉर्मेशन सावथाक सुद्दां खूब कडेन कॉम्पेन्सेशन फारीक केलां. इवन दो जेन्ना जेन्ना मेजर हांव हेजो अर्थ मायनींग वाल्यांची सायड घेता असो न्ही, बट टायम टू टायम ही गजाल जी आहा पळय न्ही स्पीकर सर केल्या. आनी दुसरी गजाल स्पीकर सर म्हणजे उलयता उलयता थोड्या जाणांनी क्लोजर प्लॅनाचेरूय उलयलें. स्पीकर सर एके वाटेन लीज दिवपाक सोदता आनी क्लोजर प्लॅनाचेर उलयता. म्हणजे हांवें हें फक्त एकाच खातीर सांगलें, आमी लीज दिवपाक सोदता आनी क्लोजर प्लॅनाचेर कसलो विशय तर तो. क्लोजर प्लॅन इज अनादर सब्जेक्ट. जी मायन पूर्णता बंद जातली तेन्ना तिजो क्लोजर प्लॅन कितें आसतलो हो सब्जेक्ट आसा. दुसरें स्पीकर सर, वॉटर क्वॉलिटी आनी ह्या विशयाचेर स्पीकर सर नो डावट म्हणजे ह्या विशयाचेर हांवूय सांगता, कारण हो विशय म्हाका खबर आहा, कारण पेमेंट शेटीचो विशय खरो तो ह्या लिजाक लागनासलो तरी सुद्दां हांव उलयतां. म्हणजे शिरगांव गांवांतल्या लोकांची जवळपास बरी 8-10 वर्सां जाल्यार वॉटर बिलां जी आसा पळय ते फारीक करी. मदीं हांव आनी तो इंटरव्हीन करून सुद्दां तेंची वॉटर बिलां तेंच्यांनी फारीकूय केलां सगळीं. आजच्या घडीक करताना म्हाका खबर ना, आतां मदीं तेंच्यांनी बंद केल्या. तेंय बी स्पीकर सर तांची बांयचें उदक आटलेलें म्हणून, क्वॉलिटी न्ही, परत एकदां सांगता, बरोबर आहा मरे, बांयचें उदक आटलां म्हणून, कारण बांयन खोल गेली आनी बांयक उदीक मेळना जालें. सो दॅट दे हॅव एग्रीड की आमी तुमची वॉटर बील सगळी आतां फ्री ऑफ कॉस्ट पे करता आनी तेंच्यांनी त्या प्रमाण पे करपाक सुरवात केली. स्पीकर सर, दुसरें डिसिल्टिंग जें आहा मेजर ह्या ब्लॉकांतली माती जी मायनीची पडलेली, ऑफकोर्स मोर दॅन 50% जेन्ना जेन्ना सरकारान सजेस्ट केलां, बऱ्याच जाणांनी डिसिल्ड जी आहा शेतां ही परत करूनय लावपाकूय बी दिल्या. दॅट इज तिसरी गजाल स्पीकर सर, आमी ही ऑक्शन केली पण अजून लीज एग्रीमेंट आमी सायन करूंक ना. तुज्या म्हणण्या प्रमाणे मायनींग लिजा जी आसली पळय न्ही आसा त्या पद्दतीत परत म्हणजे परत एकदां येदे व्हडले लीज म्हणजे डिमार्केट करप आनी त्यो सगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो, बट ना, वेगवेगळ्या पार्टी कडेन आहा, वेगवेगळ्या पार्टी कडेन 3 वेगवेगळ्या. वयली बिचोलीम जी वेदांता कडेन आहा, दुसरी सालगांवकर शिपींग कंपनी लिमिटेड आसा, तिसरी जी आहा ती राजाराम बांदेकर शिरगांव मायन आसा. ही अमालगमेशनचो सांगलो विजयान विशय, अमालगमेट करूं शकना, दॅट वील गिव ह्यूज इम्पॅक्ट. तशें जर जालें जाल्यार आनीक व्हडलो प्रॉब्लेम क्रिएट जावपाक शकता. इट शूड बी सेपरेट, कारण तेज्या मदीं येवपी एरिया आनी ह्या सगळ्याचो विशय आसा म्हणून तें जावपाक शकना. स्पीकर सर, हाजेर हांव एकूच गजाल म्हणजे हेजे एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा पळय न्ही, फक्त एके म्हयन्यान वेदांता जो नंबर 1 आसा तेंच्यांनी ECAG मेळयल्या, ओके. बट त्याच बरोबर कोर्टात गेला थंयसर आमचे मायन्स डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली आमी आसा, आमी तांकां सेफगार्ड करपाक ना, आमी लोकांक सेफगार्ड करपाक आसा. आनी आमी तेंय सांगलां कोर्टात की आमी थंय जे हॅबिटेट आसा ज्या सांगल्या त्या प्रमाणे 70 हावजां 110 घरां लयराई टेंपल हे कितेंच जे आसा पळय न्ही हांगासर मायनींग एक्टिविटी करपाक मेळची ना. आमी आतां जाका लीज मेळ्ळा ताका सांगलें की कोर्टान तेणी एफिडेवीट दिवपाचें की ह्या पर्टिक्युलर एरियांतले आमी एक्सकवेशन जें आसा पळय न्हू हें कांयच करचें ना. एकदां तेंच्या कडल्यान आमी एफिडेवीट घेतलें काय तो एरिया म्हणजे हांव कंप्लिटली मॅपूय घेवन बसलेलो स्पीकर सर, कंप्लीट एरिया सेपरेट आसा. हो जेन्ना एरियाच वेगळो काडून दिलो तेंच्या कडेन जर एफिडेवीट घेतलें जाल्यार हो विशय सोंपता. ती एकदां कोर्टान एफिडेवीट दिवप आनी ऑन द डॅट बेसीस कोर्टांतल्यान जर ऑर्डर पास जाली जाल्यार हो विशय सोंपता. तेंय केन्नाच म्हणजे तूं जशें म्हटलें मायनींगवाले मागीर आयकना हें तेन्ना अशें जावचें ना. हे आमी पर्टिक्युलरली तिक्को एरिया जो आसा स्पीकर सर हो कोर्टांतल्यान तेंच्या कडेन एफिडेवीट दिवन घेता की बाबा ह्या एरियेत आमी केन्ना एक्सकवेशन करचें ना म्हणून हांगासर हो विशय सोंपूं शकता. त्या प्रमाणे म्हाजी रिक्वेस्ट आसा ती हावजान सगळ्यांनी उलयल्या कन्सिडर्ड करून. बट आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय म्हणजे निलेशान म्हटलें जशें एक ग्रूप चालू करूंक सोदता दुसरो ग्रूप बंद करूंक सोदता हें जावपाक जायना. आनी तशें जर जालें आसत जाल्यार इंडस्ट्री चालू उरची ना.
म्हणजे जे कोण पयलीं घेता पळय इतके पयशे इन्वेस्ट करतात ते फाल्यां सकाळी एक्टिविटी सुरूच करूंक पळोवचे ना आनी जे उरलेले सगळे इतके ब्लॉक आसा शेवटी एकूच इंडस्ट्री जी मायनींग इंडस्ट्री गोंयकार तेजेर डिपेंडंट आसा म्हणजे कोणी ट्रक घेतला कोणी मशीन घेतला कोणी टँकर घेतला कोण कामांक आसा वेगवेगळे इश्यू आसा पण आमी सगळ्यांनी जर सरकारान अशा पद्दतीन जर मायनींग लीज दिवपा खातीर आमी आडयतलेच आमी करचे अशें शक्य जावचें ना बट इन कॉपरेशन ज्या प्रमाणे म्हटलां पळय न्ही नो डावट एकट्याचें घर हे जे आसा पळय थंयसर आतां पर्यंत हांव पळयतां थोड्या मायनींग लिजांनी जी आशिल्ली तांकां सेटल करता आसतना सुद्दां तांकां दुसरे कडेन प्लॉट घेवन दिल्या तांकां घरां बांदून दिल्या म्हाका खबर आहा इन 70तल्या एका मायन ओनरान कंप्लिटली त्या लोकांक दुसरे कडेन सेटलूय केलें डेट इज देअर अंडरस्टँडींग त्या लोकांचें आनी तेंचें अंडरस्टँडींग आसा गव्हर्मेंट इंटरवीन करता तेन्ना आनी गव्हर्मेंट वॉट एवर द थिंग तेंची सगळें सेफगार्ड करपाचें काम हें गव्हर्मेंट करता त्या खातीर फक्त एक गजाल हांव सांगता देवी लयराईचें टेंपल म्हणात किंवा मुळगांव आसलेलें खंयचेंच देवूळ हें केन्नाच मायनींग लिजा खातीर आमकां हालोवचें पडलें अशें केन्नाच जावचें ना त्या खातीर आमी तेंच्या कडल्यान एफिडेवीट घेवनूय ते कोर्टाक सबमीट करपाक लायता कोणाचेंच घर आयच्या घडीक अनलेस एंड अंटील तो घरवालो आनी मायन्स हाज्या मदीं जर एग्रीमेंट कितें जालो तो तेजो प्रश्न आसा तो तेणी ठरोवपाक जाय बट विलेज म्हणून देवूळ आनी बाकीच्या एका केन्ना टच लागचो ना हेजें हांव 100% एश्युरन्स ह्या हावजात दिता स्पिकर सर Dr. Shetty. की डॉक्टर शेटयेक तांणी प्रेडिक्ट केलें की ना म्हाका कर की दोतोराक मायनींग नाका फर्स्ट ऑफ ऑल निलेशाक हांव सांगूंक शकता हांव बिचोलेन रावला वाडला तूं तरी रावला एके कडेन आनी धंदो करूंक आनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरे कडेन गेल्लो आसा सो म्हाका त्या गांवाची सारकी हिस्ट्री खबर आसा 40 वर्सां पयलीं हांव भुरगो आसतना त्या गांवांत खेळ्ळा सो तुका खबर ना तुका फक्त कशें मायनींग आसा आय एम नॉट अगेन्स्ट मायनींग हे गोंयांत जावंकूच जाय पूण जेन्ना सरकारा कडेन पावर आसता तेन्ना सरकारान लोकांचोय सेफगार्ड करपाक जाय इंट्रस्ट सो तुका कशें दिसता की दोतोर रावता म्हापशा आनी ताका दिसता कॉन्स्टिट्युएन्सीन थंय गेला तशें ना तो गांव हांव पयलीं जाणा आसलो सो आनी कशें आसा म्हणजे अशें रॉंग परसेप्शनान दुसऱ्या बद्दल वचपाचें ना आनी तूं अशें प्रेडिक्ट करून दाखलें की दोतोर शेटयेक नाका दोतोर शेटके मायनींग जाय ताका सगळे लोक म्हजेच थिंगा कामाक आसात पण हेचो अर्थ आज थंय जर घर बांदतलो ते लीज एरियेन जाल्यार मायनींग कंपनीचें परमिशन घेवचें पडटा आमच्याच लोकांक सो त्या खातीर सरकारान क्लियर कट आसपाचें एफिडेवीट बरोवन घेवपाचो लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाचें आनी मागीर मायनींग सुरू करपाची आय एम नॉट अगेन्स्ट स्टार्टींग मायनींग थँक्यू Remain Shet. अर्थ दुसरो घेतलो हांव ना तो कित्याक लागून आतां हेजे फाटल्यान तेजे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आहा थंय डॉक्टर चंद्रकांत शेटये बरयला आनी हे कॉलिंग एटेन्शनाचें फक्त चंद्रकांत शेटये बरयला सो हांवें स्पेसिफाय केलें कित्याक आमचो दोतोर आसा म्हणटो ताका लागून डॉक्टर चंद्रकांत शेटये जाल्यार मागीर डॉक्टर घालनाका हेच्या फुडें चंद्रकांत शेटयेच बरय एक कितें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी चूक आसतली कडेन हांव नको कोणे चूक काडल्या ती सो तो आपण दोतोर न्ही म्हणटा वो ना म्हणटा तेजे कित्याक फुडल्या रेजोल्युशनाचे जे आसा प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन तिका बरयला डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आनी हांगा बरयला फक्त चंद्रकांत शेटये सो तितल्या खातीर हांवें सांगलां आनी तुवें रिप्लायन बरयल्लें आसा सो हांवें तेजे खातीर तुका डॉक्टर म्हटलो तुका राग बी येयलो बाबा सॉरी हांव विड्रॉ करता डॉक्टराचेर सर ऑनरेबल सीएमान जे सांगलें त्या उत्तराचेर आमी सॅटिस्फायड आहा आनी मायनींग चालू जावपाक जाय Calling attention सांग पयलें. त्या सोपनाचेर तेजेर एक फुडलो ऍड करपाक जाय आसलें मातशें ना हेजेर आतां ऍड खंय करता तुजे फुडले calling कॉलिंग attention. वाचलें तें वाज आतां हेजेर ऍड खंय करता तूं Because fear and anxiety in the minds of public and commuters to travel from Sarmanas ferry to Marcel, as the ramp is at the point of Sarmanas Pilgaon is very risky, narrow and steep, causing hardship to the commuters, especially during the congestion, and the vehicle has to remain in queue since the ramp is very narrow. Considering the pathetic condition of ramp, many times accidents occur slipping of two-wheelers causing harmful injuries, and recently there was a nasty accident on 20th of November 2023 wherein due to brake fail the entire four-wheeler along with the passenger immersed in the river. However, due to efforts of public, passengers were rescued, but the driver of the said vehicle died on the spot. Thus, to discard this ramp, which is full of risk, government may switch on to construction of bridge from Pilgaon to Amona,
along with the access road, which will be most convenient, safest transport to the public. The government intends to decide on this solution to construct bridge and road access between Pilgaon to Amona, which will be the convenient and safe to public to reach to their destination in time. Honorable CM. Speaker sir, it is a fact that approach road towards the Sarmanas ferry ramp has a steep gradient, thus making a treacherous to the commuters. This place has witnessed the number of the mischief in past. Due to non-availability of the land on either side of this road, there is particularly little or no scope for carrying out any geometrical improvement. Hence, the improvement of the gradient of the ramp is not feasible at this location. As per the proposal dated 4/1/24 received from Honorable MLA Mayim constituency for the construction of the bridge across the tributary of the river Mandavi between the village of the Pilgaon and Amona to permanently eliminate the need of the running ferry services between the Sarmanas and Marcel. However, upon conducting the preliminary survey by the department, it is observed that construction of the bridge between the Pilgaon to Amona, approximately 120 meters in length, is involved, including the approach road in the private properties of the around 200 meters from the Amona side and 600 meters from the Pilgaon side. It is approximately having the width of the 20 meters. The total area required procurement of the land around 16,000 square meters. This department will be initiate a proposal to procurement of the land for the construction of the approach road in order to take up the bridge work. Hence, there will be no fear and anxiety in the mind of the public as the department will initiate the construction of the bridge. Thank you, Speaker sir. फक्त हांव एकूच सांगता हेजेर हो जो आसा पळय न्ही प्रपोजल आमी फुडें घेता म्हणजे पिळगांवांतल्यान आमोणा वचपाचो बट परत थोड्या तेंपान तुजीच डिमांड अशी आसली किंवा लोकांची सारमांचे वेली फेरी चालू दवर म्हणून परत आनी तें जावंक जायना हेजेर एक फायनलायज जावपाक जाय हो हेवटेंतलो ब्रीज घेता आसत जाल्यार ती फेरी पूर्णता आमी बंद करतले आमकां फेरी नाका कारण खुबशे फावटी पळयलां आमी म्हणजे फॉर एग्जाम्पल एकी कडेन म्हणजे ती फेरी सपोज दोन कडेन ना ना आमची पयलींचीच फेरी चालू दवर हेंय म्हणपी लोक आतां त्या खातीर एक फायनलायज करपाक जाय फेरी जाल्या उपरांत बाबा ना जाल्यार सारमांचे वेल्या लोकांक परत पिळगांव वचून पिळगांवच्यान आमोणा वयचें पडटा आनी अशें गोवन माशेलान वयचें पडटा हें आनी म्हणपाक जायना शेवटी गव्हर्मेंट इन द सेफ्टी ऑफ द पीपल लोकांक आपले पयशे म्हणजे गव्हर्मेंट पयशे खर्च करून सगळें करता आसतना परत फेरीबोट चलोवप आमकां शक्य जावचें ना कारण आतांच फेरीबोट चलोवप जे आसा पळय न्ही वीच इज नॉट एफोर्डेबल तरी सुद्दां आमी फेरयो मेंटेन करीत आसा आनी आतां जरी थंयसर म्हणजे टेम्पररी जर कितें करपाक जाय आसत जर सायडीकचो रस्तो आमकां जर म्हणजे सायडीक एक 5 मिटर सुद्दां 5-6 मिटर मेळत जाल्यार हांवें पळयल्या सारमांच्या वेल्यान हांवूय खूब फावटी गेलां जाल्यार तें करप शक्य आसा बट तेजो सायडीकचो जागो जाय तो कट करूनच तेका रॅम्प जो आसा पळय न्ही तो आजुनूय क्लियर करूं येता कारण तो खूब स्टीप आहा रोड म्हणजे गाडी परत भितर घालप आनी इट इज अ रिस्की तशें पळोवंक वता जाल्यार मातसो जर ब्रेकावयलो हेवटेन तेवटेन जाल्यार ती गाडी भितर वचूं शकता बट इन लॉंग रन ह्या तुज्या म्हणजे प्लॅनाचो आमी विचार करता हांवेंनी सर्वे सांगला तांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला त्या प्रमाणे आमी विचार करता Speaker sir, I am very thankful to the Honorable Chief Minister. हांव एकूच गोश्ट नमूद करता स्पीकर सर आमकां इन द लॉंग रन नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा जर कनेक्ट करतलो जाल्यार आमकां मांडवी ब्रिजाचेर डिपेंड रावचें पडटा पण हो जर ब्रीज जालो जाल्यार अर्दोसो बार्देस तालुको आमकां ह्या सायडीकसून वचपाक बिचोले सायडीकसून वचपाक खूब सुविस्कर जातलें हें बी हांगासर म्हाका सांगून दिसता सर स्पीकर सर तशेंच फेरीबोट हो अनसेफ रूट म्हणून जर आमी तो ट्रॅवल बाय रोड जर केले जाल्यार खूब बरें जातलें म्हणून चडांत चड भर घेवन स्पीकर सर PWD डिपार्टमेंटान हेजेर काम करचें थँक्यू स्पीकर सर नेक्स्ट Honorable Member Sankalp Amankar. Fear and anxiety in the minds of the people of Murmagua. As Murmagua Port Authority, that is MPA, denies the access to the local public at Murmagua Fort, which is under the Director of Archaeology. Being a heritage site, many tourists also intend to visit the fort, but the access is denied by the MPA. Step government intend to take in this regard. Minister. Murmagua Fort is a protected monument of Department of Archaeology as per the Goa Ancient Monument and Archaeological Sites and Remains Act 1978
and Rule 1980. As per the historic records, the historic fort was built on the mouth of Juari River in the 17th century to safeguard the port and the harbor. The fort premise is accessible through the main gate of Mamugua Port Trust, where there were complaints from the locals as well as Honorable Member of Legislative Assembly, Mr. Sankalp Amonkar, regarding obstructing the access to the fort by MPT authorities. But then we had a visit on 24th July 2023 along with the local Honorable MLA, Mr. Sankalp, and all the MPT officials. And then this issue was resolved as per my knowledge, and necessary instructions and directions were given to MPT officials to allow the visitors on this fort. We have, the department is carrying out periodic vegetation clearance and minor repairs every year. But as of today, I do not know, again, there are some issues related to the access of this fort, then we will look into it. But also, the major repairs and restoration of Marmugao Fort will be undertaken in the coming financial year 2024-25, along with the access maintained for general public. So therefore, there shall not be any fear and anxiety in the minds of the people of Marmugao in this regard. So on the complaints and the request of the Honorable MLA, we had conducted the inspection also, along with the local municipal elected members also, and then the officials from the MPT were called and they were issued the directions not to obstruct any of the visitors visiting the fort. And they have agreed, and as per my knowledge, as of today, when we inquired about this, they say that ताचो access आसा तो बंद केलो ना. And access बंद केले जर जायत, again we will write and we will again conduct the inspection and we will call upon, and the Honorable Chief Minister also was told about all these things. The officials of the MPT will be called. So I would request the Honorable Chief Minister to call the MPT officials. Despite of all these directions, if they still stop, I do not know. Speaker, sir, I would like to bring to the notice of the House and even to the Honorable Minister, as per the answer what our Minister said, that the access has been resolved, the issue has been resolved. But I would like to bring to the notice that the issue has not been resolved. Still, the gate have been kept closed, the main gate of the MPT. That is the main gate from the main road which goes to the fort. And when we had a joint inspection, that was on 24th July 2023, 6 months back past, the MPT had assured that we would not close down the gate. But till date, I will like to show a photograph. This photograph is removed on 5th February, that is on Monday. And that is also at 5 o'clock. Here is with the time and date. That main gate is been closed. They don't allow the public or the local people to go inside the gate. See, there are two gates. Our minister has seen the gate. One is the main gate at the road, and the fort is just between the second gate. And the second gate is the main gate where they have their security and all, which goes to the head office. So why this access has been stopped by the MPT? This is not right, correct? Yeah. Because minister has seen when he had the inspection, he had visited. And after that, on 24th January, that is after 6 months, the minister has written again one more letter to the MPT, to the chairman, saying that allowing entry to the visitor to the fort of Murmagoa. And he has mentioned 3 points. You are kindly requested to provide free access to the visitor to the protected monument, that is fort of Murmagoa. So if it was resolved, then again on 24th January 2024, it has been resolved, a letter has been made to the chairman. The second point is to display the hoardings where the fort is there. For that also the department has asked, the Honorable Minister has asked for the NOC of the MPT. Why they require the NOC of the MPT to put a hoarding of Government of Goa to show them, Baba, this is a protected monument. I don't require. And the third one is the beautiful place, that is Vice Regal Palace. Our Honorable Minister had seen that it is such a beautiful place, such a beautiful palace. That has also been occupied by the total MPA, Murmagoa Port Authority. And our Minister had instructed them, Baba, please
hand over this place to us, we will renovate that place. So I think again, after 6 months, the minister has written the letter. I would request the minister, because there are sentiments of our people of Murmagua because of this fort, and we every time do Shiv Jayanti over there, flag hosting 15 August, 19 December and 26 January, all this flag hosting has been done at the fort, so people have sentiments over there. So I request the Honorable Minister to kindly look into this matter and get it resolved. I know the sentiments attached to this fort, हानिका ताका जो भावनीक आमचे फक्त आमच्या आमदाराचेच न्हय तर तिंचे लोकल सेंटिमेंट्स आर अटॅच टू दॅट अँड समटायम्स बिकॉज ऑफ दी सेफ्टी रिजन्स दे से दॅट आतां किल्लो आसा तो फोर्ट आसा तो ताच्या भायर आतां एमपीटीन गेट बांदलेली आसा आनी तांचे सेक्युरिटी पर्सनल्स आसात आनी म्हाका सांगलां तांणी की आफ्टर 8 ड्युरींग नायट टायम दे डोंट अलाव एनीबडी टू गो अँड सीट इन दॅट. But if during the daytime, because night time anyway, fort remains closed. For other forts also, we don't allow anybody to go and sit. अशें जर दिसान आसा जर जाय जाल्यार again we will write a letter to them. And another solution we are trying to just explore the possibility of having a different access, not passing through the main gate of MPT where they have security personnel. आमकां एक exclusive जाली which is not connected from our area if we can get the road done. Because next year आमी जेन्ना काम घेतले तेन्ना we will identify that road. But meantime, we will once again write to MPT. And as regards to Viceregal Palace, this palace, this is a historic structure which was built in 1705. In past, this structure was used as governor's palace, old palace actually. So, taka आमी मागले आसा. It is in a very bad shape because the MPT, they have taken the possession. But it should have been, the possession should have been with archaeology. But they have not given the possession, they are maintaining it. But they have not maintained it and it is in a very bad shape to collect. Such a historic structure which was built in 1705, it is a heritage for us. And we need to have a possession so that we can beautify it, we can restore it, we can preserve and conserve this kind of monuments which are existing. If MPT is not doing and utilizing this for any good purpose, then we have written 2 letters to MPT. One was on 24th July to 2023 and one was on 24th January 2024. But they have not replied. So म्हाका दिसता की आमी परत एक फावटी तांचे बरोबर स्टेट म्हणून तांकां हांगा आफोवन हाडून वी नीड टू डिस्कस ऑल दीस इश्यूज वेदर इफ दे इंटेंड टू maintain it, they will be we can temporarily give it to them. If they cannot maintain it, then we need to have a possession. So, आमचे लोकल MLA आसात संकल्प बाब तांकां बरोबर घेवन परत एक फावटी आमी हातूंतल्यान करतले. थँक्यू. Thank you, sir. The House is adjourned till 4:30.
रेट वो कंट्रोल उरपाक जाय म्हणून वी आर चार्जिंग देम 500 रुपीज पर ट्रीप विच इज एन 8 metric ton. 600 rupees we are charging for the 8 metric ton त्यांची हे येता त्यांच्या कडल्यान आमी चार्ज करता. निदान ही जर येवपाची बंद जाली जाल्यार तेजो आनीक परिणाम म्हणजे रेट आतांच 22-23 हजार सांगता ते परत मागीर 30,000 बीन वयतले. त्या ती आमी एट प्रेझेंट डिसिजन हें घेतलां आनी आत्ताच्या घडीक म्हणजे काल आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे ड्रेजिंग जर ते कंप्लीट जालें जाल्यार म्हाका दिसता एक मोठ्या क्वॉन्टिटीत सँड जी आहा पळय न्ही तुजें सांगलें ती सँड आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात जे कोण विकत घेवन विकता तांकां विकपाक मेळटलें. त्या खातीर फुडल्या 1-2 म्हयन्यांक तरी सँडाचो रेट कंट्रोल दवरपा खातीर हे वेगवेगळे उपाय जे आसा हे आमी गव्हर्मेंटाच्या वतीन करता. आमी एफिडेविटूय फायल केला की आमी ऑफिशियल सँड मायनींग जे आसा पळय न्ही अकॉर्डिंग टू द NIOच्या रिपोर्टा प्रमाणे ऑफिशियल सँड मायनींग सुरवात करता. स्पीकर सर, आमकां गोंयांत कितली सँड जाय आनी कितली सप्लाय जाता ते कितें स्टडी केल्या? स्पीकर सर, हाजो स्टडी रिपोर्ट ना हांव हेजेर फ्रँकली कारण डे बाय डे डिमांड जो कारण कन्स्ट्रक्शन गोंयांत खूब वाडत आसा. नवीन म्हणजे रुरला पासून ते कोस्टल बेल्टा पर्यंत प्रोजेक्ट खूब मोठ्या प्रमाणात येता. त्या हेजो स्टडी केल्लो गव्हर्मेंटा कडेन ना कारण हांव फटींग उलोवतना हांव खरें आहा तें खरें सांगतलो. ओके, त्या खातीर तूं म्हणटा तो विशय एक आसा की आमकां तेजो एक स्टडी करप गरजेचो आसा आनी कितली जाय हितूर आतां जी ती रेव कितें म्हणटा ते दुसरी एम सँड जी आहा पळय न्ही ती थोड्या क्रशरवाल्यांनी सुरवात केल्या बट ती थोडे कडेन उपयोगाक येना. प्लास्टरींग आनी हेका ती सँड उपयोगाक येना. ओके, त्या खातीर ती तो एम सँडाचो अल्टरनेटिव्स आमी वेगवेगळ्या हांकां क्रशरवाल्यांक दिला की एम सँड सुद्दां जी आहा ती मार्केटांत हाडची जेणे करून रेट हो कंट्रोल जावपाक जाय म्हणून. बट एक आसा ट्रेडिशनल एकूच सांगता हितूर हांव फक्त हो प्रॉब्लेम चड कित्याक जाला खबर आहा जे सक्शन पंप लावन काडटात आनी विशेश करून सावथ गोंयान काडटात. नॉर्थ गोंयान मॅक्झिमम लोक हे ट्रेडिशनल काडटाले, सावथ गोंयान मॅक्झिमम हे सक्शन लावन काडटाले. त्या खातीर इवन दो ते खूब मारामारी ते जावपाक लागले ती बंद करप. सँड हे एक्स्ट्रक्शन पंप लावन काडपूच न्हू ते सक्शन पंप लावन काडपूच न्हू ते बॅन जावपाकूच जाय. ट्रेडिशनल पद्दतीन काडची आनी तांकां लायसन्स दिवपाची ह्या हेजेर आमी आसा. स्पीकर प्रश्नकाळ हांगा सोंपता. झिरोवर श्री डॉक्टर दिव्या राणे श्रीमती. Speaker sir, there's fear and anxiety amongst the farmers in Sattari Taluka because of crop damage by red-faced monkeys and wild animals in the taluka. Hali हांवें लास्ट असेंब्ली टायमार लास्ट सेशना टायमार हो उल्लेख केल्लो स्पीकर सर आनी कितें जालां हे मंकीज जी खेती आसा माकडाच्याकय जास्त ही खेती ही सगळी खूब तांचें पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हॅज इम्प्लिमेंटेड सम स्किम्स फॉर सोलर फेन्सिंग आनी नॉर्मल फेन्सिंग बट ते अजून फार्मरा पर्यंत ते अजून पाविल्ले ना आनी म्हाका दिसता मातशें अवेरनसय जास्त क्रिएट जाल्लें ना. And then we had spoken about some noise pollution, guns and all. But ती अजून the guns are not working properly. आणि आमचे मातशे the damage is creating too much. पयर पासून पेपरार आयिल्ले सगळे नाल्ल सगळे जमनीर पडटात. मेन्शन करा तुम्ही तुमचे. सॉरी तुमचे म्हणणे आसा फक्त मेन्शन करा म्हणटा. म्हाका इतलेंच जाय की कशें मिन्स हाव सून द डिपार्टमेंट वील टेक सम एक्शन कित्याक सगळे फार्मर्साचो इतलो लॉस जाल्लो आसा. नाल्ल सगळे पिकचे पयलीं सगळे जमनीर पडून सगळ्यांक नुकसान जाता खूब फार्मर्सांक. सगळी खेती सगळी घरांनी येवन सगळें नुकसान करपाक लागल्या. सो आय जस्ट नीड टू नो वन्स एंड फॉर ऑल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वॉट सोल्युशन दे आर गोइंग टू फायंड फॉर दीस. दुसरे झिरोवर डॉक्टर दिव्या राणे तुमचेच आसा दुसरे. There's fear and anxiety of the staff of the electricity department, आमचे मिटर रिडर्स ज्यांचे TA आनी DA बंद जाल्ले आसा. आतां टील 2022 तांकां TA आनी DA मेळटालें पूण आतां 2 वर्सां जालीं तांचे TA आनी DA बंद जाल्ले आसा मिटर रिडर्स.
of electricity department. Kidak, I think director of accounts has asked a query under on what basis tanka te TADA मेळपाचे, because ek पहिली tanka till 2022 they was getting because when they used to travel within 8 kilometers आणि आमचो ग्रामीण भाग जाल्ल्याक आमच्या पंचायती सगळे पयस आसता, घरां पयस आसता, सो ताज्या खातीर जे मिटर रिडर्स ट्रॅव्हल करता आमचे बिचोली आणि सत्तरी तालुका मिळूनच ओवर 50 मिटर रिडर्स आसात आणि गोंयभर तर पकडले जाल्यार ग्रामीण भागाचे स्पेशली पंचायतीचे एरियाज खूब पयस घरां आसता आणि ताजे खातीर कितें जालां आता तांकां स्वताचे पेट्रोल घालून तांकां कामाक वचचें पडटा, जॉब सॅटिस्फॅक्शन कमी जालां आणि सो दे हॅव रिक्वेस्टेड की मातशे दीस थिंग इज अंडर इन्वेस्टिगेशन म्हणटा तशें बिटवीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, पॉवर डिपार्टमेंट आणि डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स. सो आय वूड जस्ट रिक्वेस्ट ऑनरेबल पॉवर मिनिस्टर and ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर to please find a solution for the benefit of our meter readers so they work efficiently. Thank you, Speaker, sir. Honorable Minister. हो मुद्दाम घेवपाक जाय. मिटर रिडर याचो अर्थ कितें? ताणें प्रत्येक घरा वचून मिटर रिडींग काडप. तांकां घेताच त्या खातीर आनी सादारण एका डिविजना 18 ते 20 based on the connection within the vicinity of that division, ताजेर आमी ते मिटर रिडर घेता. तांचें कामूच तें आसा. तांकां TADA दिवप काय कितें हें हांव नकळो, पूण म्हजे म्हायती प्रमाणें जें म्हाका खबर आसा त्या प्रमाणें तांकां TADA दिवप ना, कारण तांकां पगारूच जो दिता तो मिटर रिडर रिडींग काडपा खातीर दिता. दुसरी गोश्ट आसा की तांचें काम विदीन द ज्युरिडिक्शन ऑफ 8 किलोमिटर जाता अशें दिसता, कारण ऑन एन एवरेज एका सब डिविजना 4 आसता. समज एका डिविजना अंडर जर 4 हे आसत, 2 एक्स्ट्रा आसता, 4 चौक 16 असो हिशोब आसता आनी तें ज्युरिडिक्शन आसा. आतां फोंडा हो तालुका घेवया जो म्हाका खबर आसा सामको, की आमचे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीक सगळे जर डिस्टन्स पळयत इट इज विदीन 8 किलोमिटर ते हें येता. आनी सेक्शन ऑफीस आसा पळय तें सगळें चॅक करता. प्रत्येक मतदारसंघात एक सेक्शन ऑफीस आसता आनी त्या खातीर कितेंय प्रॉब्लेम जर आसा आय वील लूक इन टू द मॅटर. तुमचो जर कितें थंय वाळपय एरियेंत जर प्रॉब्लेम आसा आय वील लूक इन टू द मॅटर आनी आय वील रिजॉल्व द. पूण TADA तांकां दिवप हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. Lala Lobo. Fear and anxiety in the minds of fishermen from Anjuna, Kaisova, Gator and surrounding villages in Sholi constituency that Shapora jetty is in a pathetic condition and is on the verge of collapsing. Part of it has already collapsed. What steps government will take to reconstruct the said jetty? Sir, jetty already मोडल्यात आणि थंयसर ते आमचे सगळे नुस्तेकार भाव they have been facing problem. आमची जेटी वेग्याच्या वेग्यान बांदून दिवची म्हणून मागणी आमचे. या स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA ताका सगळी स्टोरी खबर आहा. थंय हर्डल्स आहा NGTचे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ट्रेनिंग वॉला खातीर. प्लस लास्ट 6 म्हयन्याक आमी GSIDCक दिल्ली. सी हॅज डन द इन्स्पेक्शन. थंय कितें जालां ते स्टेक होल्डर आहा तेंचे डिफरन्सीस आहा. ओवरऑल ते सोडून घालपाचें. आतां गव्हर्मेंटान वेबकोस म्हणून नवी कन्सल्टंट अपॉयंट केल्या. सून विथीन 8 days ते येतले. तांकां ऑलरेडी ऑर्डर हें दिले आनी ते येवन ते एस्टिमेट करतले. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल MLA की तेंच्यांनी ते स्टेक होल्डरांक घेवन तांकां जाय तशें कॉपरेट ते एजन्सी कडेन करपाचें आनी सून बेगीन आमी ती करून घेवया. डिफरन्सीस काय ना सर. तेणी फकत सांगलेलें ड्रेजिंग करात म्हणून. ड्रेजिंग ऑनरेबल मिनिस्टर एनवायरमेंट मिनिस्टर इज डुइंग. हांव ऑनरेबल MLAच्या लक्षान हाडून दिता. हांवेंनूय तांकां आफोवन हाडलें आनी ती जी जेट्टी बांदता ती तुमकांच. तुमच्या भितर एकामेका कडेन एलिगेशन करिना. विथीन द मेंबर ऑफ दॅट सोसायटी तें जावंक जायना. सो तेंच्यांनी एकी कडेन बसप आनी तांकां जें जाय तें गव्हर्मेंटा कडसून करून घेवप. Fear and anxiety in the minds of students, teachers and parents from Oshel village in Sholi constituency that the government primary school in Oshel is in a pathetic condition and part of it has already collapsed and the school is shifted to a private room.
I kindly request our Honorable Chief Minister to look into this matter and reconstruct the said school on urgent basis. Noted. Sankalpa Mondkar. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of Murmagaon municipality workers, both fixed and temporary daily wages worker with regard to their work-related issue. There are around 21 cases of retired workers whose final settlement is pending. 7 pay areas have not been paid. Last 2 DA areas not paid. MSCP areas are pending. No DCP is done. Around 65 daily wages workers working for over 10 years are still not fixed. Monthly salary are not received on time. 3 years agreement has not been signed and hence their medical and uniform allowances are pending. There are harness cases pending. Around 70 to 80 new posts to be filled. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, ये daily wages workers आमचे जे आमचे गटर गार्बेज क्लीन करता हे जेन्ना आमची सिटी क्लीन करता एटलिस्ट तांकां टायम टू टायम सॅलरी तरी मेळोंक जाय तांकां सॅलरी सुद्दां मेळना टायम टू टायम ते एवरी डे येता आनी आमच्या मुन्सिपालिटीच्या भायर बसून स्ट्रायकाचेर वयता कित्याक टायम टू टायम सॅलरी तरी दिवची कित्याक ते येता आमचे कडेन येता आमचे वास्को आमदारा कडेन वयता दाबोली आमदारा कडेन वयता सगळ्यां कडेन वयता आनी तेंची आतां 10 वर्सां मायज जाले आमकां एश्युरन्स दिल्लेल्या हावजान कित्याक तांकां बेगीनच्या बेगीन फिक्स करतले म्हणून आख्खे गोंयचे जे आमचे वर्कर्स आसा तांकां सो आजून पर्यंत तांकां फिक्स जावन हांव मागता हेजेर लक्ष घालून हांकां सगळ्यांक बेगीनच्या बेगीन फिक्स करचे आनी तांकां एक स्पेशल प्रोविजन करचे जे तांकां टायम टू टायम सॅलरी मेळोवची. स्पीकर्स Labor Department. आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट Municipality. municipality. Municipal staff, yeah. You see, we'll try to collect the details and then analyze and take a decision on that. Dr. Shetty. Fear and apprehension in the mind of truck owners who have owned the vehicle for the past 15 years and above. It is brought to notice by the truck owner that since the mining operation stopped completely on 12th of September 2012, this truck they own were rendered non-operational. They were parked and held the vehicle with them all this while in anticipation of restarting of mining operation to their dismay till a few months from now. But recently, green tax approximating to rupees 18,400 are levied on the truck and also a penalty of rupees 50 per day from the day of expiry of fitness of the vehicle. They are burdened and taxed to a great extent. The truck owners are facing grievous concern getting their truck to run again and feed their family members. It's a courteous request to the government not to impose the green tax and fitness penalty on humanitarian ground. Now also their request not to impose the green tax for the next 3 years. Thank you. Yes. See. Yeah. काडला तो इम्पॉर्टंट जावन आसा कित्याक मायनिंग स्टार्ट जावपाचें आसा. अंडर CMV रूल टेस्ट फॉर इशुईंग फिटनेस 1000, ग्रांट ऑफ फिटनेस सर्टिफिकेट 12,500 आनी अंडर रूल 3A bracket 1 15 years tipper truck has to pay green tax 4,400. So total amount 12,500 plus 1,000 plus 4,500 17,900 फारी करपा पडटा. पूण तुजे म्हायती हांव हाडपा सोदतां 2023 आमचे डिपार्टमेंट ऑफ ट्रान्सपोर्ट एंड डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स एक स्कीम नोटिफाय केल्ली. हें जे ते पे केल्यार सुद्दां तांकां रिफंड मेळटा. सो दे हॅव टू एप्लाय फॉर दॅट रिफंड आनी आमी हे रोखडे रिफंड करतले कित्याक हें तांकां आमी दिवपा जाय आनी ते प्रोसेस केल्ले आसा. इनफॅक्ट सँक्शन ऑर्डर्स थोड्यांचे रेडी आहा तांकां खबर सुद्दां ना ते रिफंड तेंचे. ओके थँक्यू. थँक्यू. श्री विजय सरसाई. आतांच मॅडम दिव्या राणीन हांगसर जें आसा आमचे 0 वराक मेन्शन केल्लें आसा आनी तिजे संबंदी हें आसा की क्रॉप डॅमेज 70 तालुका आनी थंय खुबशे
माकड जे आसा आनी बाकीची जनावरां ही शेतकऱ्यांची जमनी आमची त्यांची जे आसा उत्पन्न ती नाशाडी करता आनी ताका लागून तिणें कितें म्हणलें तांकां कितें तरी हेल्प करची. आमचे कडेन एक स्कीम आसा की जी जनावरां जी येतात किंवा माकडे येतात तेंचे खातीर ते आवाज करपाचे आमचे मशीन मेळटा ताका सबसिडी आसा आनी सबसिडी ताका 75% आमी दितात आनी 25% जे आसा ते शेतकऱ्यांक भरपाचे जेणे करून जनावरां लागीं रावना. ही काळजी आमी घेतल्या आनी तिणें लक्षांत घेवचें आनी आमचे मतदारसंघाचे जे आसा शेतकरी. ओके. श्री विजय सरसाय. आवाज दा. श्री विजय सरसाय जिरोवर. येस. मेन्शन करात. Mention करता speaker says. Fear and anxiety in the minds of Goankars due to low water level in rivers, especially in Bisholi and Sattari तालुका. आता ते कित्याक विचारलें तें पळय. स्पीकर सर हांव जर म्हादय म्हणटालो स्पीकर सर म्हादय म्हणल्यार तो 0 आवर येवपाचो न्ही म्हण हांवें तो असो गुणान घाला पूण येता मुद्द्यार हांव म्हादयचेरूच. स्पीकर सर आज न्यूज आहा की एक बीग विक्ट्री फॉर गोवा म्हणून की NTCA डिनायज नॉट. गोवानाची हेडलायन आहा ते फट हा न्यूज. इट इज नॉट डिनायड. आय हॅव चॅक्ड. इट इज ओन्ली डिफर्ड. सो फर्स्ट ऑफ ऑल गव्हर्मेंटान कोणीय तर क्रेडीट बी घेता की ना आमी जिखले टायगर वाघ आमकां पावलो म्हणून वाघ पावूंक ना तुमकां वचून. इट इज ओन्ली डिफर्ड. नंबर 1 स्पीकर सर. नंबर 2 लास्ट टायम आमी जेन्ना बोवाळ केलो हांगा तेन्ना हावस कमिटी जाली. स्पीकर सर तुमी आतां हावसाचे यू प्रिजायड ओवर द हावस कमिटी 1-2दा मेळ्ळी मागीर हावस कमिटी न्हिदली. मंत्री काम अदरवायज तांच्या डिपार्टमेंटान बरो करता पूण हे हातून म्हादयचेर लिगल टीम जी आहा ते लिगल टीमीक तुमी हावस कमिटी मेळून रिपोर्ट करा. परती वता मुंबय कन्सल्टन्स कॉन्फरन्स कितें जाता कितें केसूच कित्याक येना तुमची. स्पीकर सर हाऊ मच इज द मनी स्पेंट ऑन दीस कॉन्फरन्सीस and next time hold a house committee and get this legal team to report to you. I am member of the house committee. I want to see बाबा पैसे खंय वता ते आनी केस कित्याक येना. स्पीकर सर म्युन्सिपालिटीक आमी केस घाल्ली आमी जिखिल्ले राती आमी चीफ मिनिस्टरान हें केली रजिस्टर केली सुप्रीम कोर्टान. म्हादयची केस कित्याक येना. प्रवा म्हणून तुमी हें घालें कितें तें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केली. प्रवाची एक मिटींग जायना. कित्याक जायना. काय म्हादय तुमी सोडली उदक सोडलें म्हादयचेर. स्पीकर सर मातशें हाजेर एक्सप्लेनेशन दिवचें. श्री अटल डिकोस्टा. महाशय हो विशय बरो आसा वेरी पर्टिनंट टू एवरी सिंगल गोवन. म्हादय आनी गोंयच्यो न्हंया संबंदी जें म्हटलां पळय न्ही ऑफकोर्स तिचं फातर्पेच्यान गोंय येवपाचें अशें थोडेशें पण न्हंयचें लेवल जें देंवलां म्हणटा पळय न्ही स्पीकर सर तें बरोबर ना. न्हंयचें उदक लेवल देवूं ना. म्हाका लेवलाचेर येवपाचें म्हादय संबंधी जो विशय सुद्दां आसा पळय न्ही ताका 2-3 स्टेट लागता कर्नाटका महाराष्ट्र गोवा. यू सी आमी आमचे पद्दतीन जे कितें विशय मांडपाक जाय जे कितें स्टेटमेंट दिवपाक सगळें दिल्लें आसा. पयर आमच्या गेल्या त्या म्हयन्याच्या लास्ट ह्या म्हयन्याच्या म्हणजे हो विशय येवपा आशिल्लो पण आयकल्या नंतर आनी जें कितें ल्हानशें हियरींग थोडेशें हियरींग जालें फ्रॉम ऑल द स्टेट्स ताजे वयली ही केस जी आसा पळय न्ही परत ऑगस्टांत फिक्स जाल्ली आसा. आनी स्पीकर सर फेब्रुवारीन आहा आमी आयक्यात मोदी सेशनांतले परतोय बोवाळ मारतलो. ना आयक्यात ऑगस्टांत सगळें कितें जाल्लें सगळें कंपायल करून जे कितें स्टेटमेंट्स दिल्यात पळय न्ही गोंयांत दिल्या कर्नाटकांत दिल्या महाराष्ट्रांत दिल्यात हे सगळें कंपायल करून दिवपाचें आशिल्लें. आमी आमचे पद्दतीन कंपायल करून दिलें आनी कंपायलेशन जें आसा पळय न्ही इट कम्स इन टू ह्यूज वॉल्युमिनियस पेजस म्हणटा कितें 500-600 पानां आसात. सो ताजेर सुप्रीम कोर्टात जज जे आसा पळय न्ही म्हणजे एपेक्स कोर्टान सांगलां की हें सारकें फायनल सारकें हें करून दियात तुमी आनी फॉर वीच इवन तुमकां एडिशनल सुद्दां कितें दिवपाक जाय आनी आय टेल यू दॅट इज अ गूड थिंग फॉर गोवा. जें कितें इवन हाजे वेळार म्हणजे आमचे पयलीं जी बॉडी आशिल्ली पळय त्या बॉडी मुखार जें आमी कितें एखादी पॉयंट्स उरयले सुद्दां पळय न्ही दॅट ऑल एवरीथींग कॅन बी इनकॉर्पोरेटेड इन द प्रेझंट सेटअप नाव आनी त्यामुळे आमकां इतलें बऱ्याक पडटलें. स्पीकर सर हातूंत तुमची चूक ना पूण एक आज तरुण भारताचेर न्यूज आयल्या. प्रेस कॉन्फरन्स घेता निर्मला सावंत राजेंद्र केरकार आनी प्रज्वल सकरदांडे. ते म्हणटात कितें म्हादयच्या नांवा खाली वकील शिष्टमंडळाची मौज मजा म्हळ्यार हे हांचे फेस्त चालूच आहा म्हणून म्हादयच्या नांवार. म्हाजे टेक हीड ऑफ दीस सिरियस स्पीकर सर. आनी आमी एक टायमार म्हादय साल्वार करपाक ह्याच
केरकार बाब आनी निर्मला सावंताचे आदार घेवपाक सोदताले. ती जेन्ना हें एलिगेशन करता देन आय थिंक आय शूड ऑल्सो वॉयस दीस इन द हावस. स्पीकर सर, सुप्रीम कोर्टान एकदां डेट दिली, समजा आमी गेले नात, आमचे पॅनल जे कावन्सिल आतां गेले नात आनी मॅटर आयलें, कारण मॅटर केन्ना खंयच्या वेळार येतलें सांगूंक शकना, कारण सुप्रीम कोर्टाची सिस्टम पद्दत अशी आसा की बोर्डाचेर मॅटर येता, पयलींची हियरींग जी आसा ताजी पयलींची एडवान्स हियरींग आसा ते 2 वर चलतलें काय 2 दीस चलतलें कोणाक सांगूंक शकना. आनी त्यामुळे आमची केस जाल्ली बाब दिगंबर कामत तुमकां सांगतलो, लिस्ट नाशिल्ली, मुखेलमंत्र्यान चाकाच करून लिस्ट केली रातीच सुप्रीम कोर्टान म्युन्सिपालिटीची केस. कशी लिस्ट जाली तो जादू ताका खबर आहा, तो कर म्हण सांग रजिस्ट्रीक धरून सुप्रीम कोर्टाच्या. करू शकता नाका जाल्लें म्हणून सांग. नाका न्ही, नाशिल्लीच. तो मी नवेच आशिल्लें पिक्चर रातचे सत्यमेव जयते म्हणालो लिस्ट जाता कर. हे सहज महाशय, इवन प्रवाहाची मिटींग म्हटल्या पयलीं हे म्हयन्याच्या 13 तारखेर जाता, म्हणजे मंगळार दीस हाऊस कमिटीची मिटींग बेगीन लाया आनी आदोगादाक आपया. ती सादारण खंय पयशे मोडटा काय 29 तारखे पयलीं घेता. Because of fear and anxiety in the minds of family members whose bread earning members passed away while on government duties. There is a big list of pending applications under this heinous cases. I call upon the government to expedite this process of appointments and provide relief to the families who are struggling to meet their daily needs. Speaker sir, I एक particular case सांगता in Fatorba के almost भुरगीं 6-7 वर्सां आसतना गोवा आनी बायल दोनी गव्हर्मेंट सर्वंट आसलीं, दोगांयनी एक्सिडंटान दोगांयनी मेलीं. Now they are 18 years. Both of them are well studied, qualified. But आता 18 वर्सां जालीं तांकां सरकारान कितें पयशे दिवपाक तरी बंद केले. आतां तांकां सपोर्ट करपाक कोण ना. सो म्हाका दिसता एटलीस्ट वन ऑफ द फॅमिली मेंबर, द चायल्ड ऑफ दीस फॅमिली, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मातशें नोंद घेवची की एकल्या तरी एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक. दोगांयनी माय पाय दोगांयनी मेली. When the children were 6 or 7 years old, both were government servants. Both of them died in an accident. ओके, ताजेर तुका एकूच सांगता म्हणजे कशें हार्नेस केसीच्या अंडर जॉब मेळटा ताका. आतां फक्त कशें तुवें एक एप्लिकेशन घालून दवरपाक जाय आतां. ओके, असो इन्सिडंट जाला म्हणून. कित्याक कशें सांगतात ती जेन्ना जातली तेन्ना 10 वर्सां आनीक फुडली वयतली आनी परत तेन्ना तुका म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर कितें सांगतले तेन्ना तेच्यांनी कांयच एप्लिकेशन दिवंक ना, आतां आमी दिवंक शकना. तूं पयलीं एप्लिकेशन कर, तुका आतां हांव लेटर करून दिवंक लायता, कारण तेंची दोगांय मायनर आसा, ती मेजर जाली काय ताका जॉब दिवचो हें तुका आतांच लेटर दिवन लायता. तूं परस्यू करून तें घेवन दवर. म्हणजे 10 वर्सांनी कोण खंय आसतलो पळय नाल्यार तूं थंय आसतलो, हांव हांगा आसतलो, कोणाक खबर. आज मेजर जालीं, वोटर रोस जालीं, वोटर जालीं, ती 6-7 वर्सां मेल्लीं माय पाय. आतां वोटर साहेबाचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे घरांत दिली मातशें कर. ना वोटर जालीं आनी तांकां कांय ना. आतां चीफ मिनिस्टर मातशें एकल्या तरी जॉब दी. हांव केस पळयता, एकल्या तरी दी जॉब. We'll continue and finish. Break आणि ना. Because it is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as the chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as a chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of a authority with honesty, sincerity. Sam, Mahasai. It is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as a chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of a authority with honesty, sincerity and integrity. The various reforms that he has brought in the recruitment process of GPSC is worthy of congratulation. It is a matter of fear and anxiety in the minds of Goan youth who wish to see the selection process of GPSC to be transparent and impartial that Mr. Noronha has resigned. I request government to ensure that a person with similar integrity and strong love towards Goa be appointed on this post to restore the faith in the selection process and to provide capable officials for serving the state of Goa. Speaker sir, एक म्हणजे इट इज ऑटोनॉमस बॉडी आणि फियर आणि एन्झायटी बाळगोवपाची कांयच गरज ना. सीएमाक मातसो रावपा लाय.
सीएमाचो विरेश सब्जेक्ट बोरकर. मातसो रावपाक लाय. श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans applying for various posts at Goa University and non-Goans employed in the university are deliberately changing the rules and regulations in order to get more non-Goans employed. Speaker sir, हो खूप कन्सर्नाचो गजाल आसा कारण नोटिफिकेशन 29 ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटीन. स्पीकर सर, स्पीकर सर म्हाका कंप्लीट करून दी मागीर. स्पीकर सर, हे 0 hour, this should be the mention in the house. स्पीकर सर, 15 वर्सांची जी रेजिडन्स लागता आनी कोंकणी लँग्वेज ही मॅन्डेटरी आसा हे 29 नोटिफिकेशनान आसा आनी आतां नवें नोटिफिकेशन येयला आनी 31 नोटिफिकेशन नंबर 31 गोवा युनिव्हर्सिटीचे तितून अशें आसा की 15 वर्साचे रेजिडन्स आनी कोंकणी जी आमची मायभास ऑफिशियल लँग्वेज ही कंपल्सरी ना म्हणटा, मॅन्डेटरी नॉट मॅन्डेटरी म्हणटा. म्हटल्यार आयज गोंयकार जे अप्लाय करता आयज बरे बरे पोस्ट आसा थंय ते अप्लाय करता आयज गोंयकारांक मेळत ना. हेच्या पयलीं हो इश्यू जाल्लो स्पीकर सर, पण अजून पर्यंत सुटावो जावंक ना. आनी खरें म्हटल्यार आमचो मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमी ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा आयज कोणूय येतलो दुसरे स्टेटींच्यान जावं बाकीचे आमचे कितल्यो स्टेटी आसा थंय कोणूय येतलो अप्लाय करतलो, फाल्यां आमचे गोंयकारांचे कितें जातलें? गोंयकार सर गोंयकाराचेर अन्याय आसा. स्पीकर सर, हांव कळपा खातीर सांगता, ज्या जाग्यार फक्त 2-3दा एडवर्टायज करून मेळना थंयसरूच रिलॅक्सेशन मागता एट अ हाय लेवल प्रोफेसर. ते रिलॅक्सेशन फक्त टायम टू टायम फॉर आफ्टर द 3 times एडवर्टायज केल्या उपरांत आनी मागीरच गव्हर्मेंट परमीट करता, अदरवायज गव्हर्मेंट परमीट करना. सर गोंयकार आसा थंय, गोंयकार प्रोफेसर आसा, बरे बरे पोस्टाचे आसा, तांकां मुद्दम घेवपाक सर. हो गोंयकाराचेर अन्याय आसा. सीएमान हेजेर उलोवपाक जाय. सीएमान एक्शन प्लॅन करपाक जाय स्पीकर सर. नाल्यार न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लावपाक जाय. सीएम इन्वॉल्व आसा हितून तेंय कळपाक जाय. कारण आयज गोंयकारांक मेळना, हो गोंयकारांचो जो रायट आसा तो मेळना. न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लाय गोवा युनिव्हर्सिटीक. नाल्यार विरेश बाब, 0 hour जस्ट मेन्शन करपाचें ताणें आन्सर दिवपाक जाय म्हणना. मेन्शन कोताय पूण काम जायनाय म्हणून परत परत मेन्शन कोताय. कन्सर्न्स एंड एन्झायटी इन द माइंड्स ऑफ पीपल especially of Salset and Benaulim constituency regarding failure of the government to denotify the traffic cell of Kolwa. Government had given assurance on the floor of the house and I believe Chief Minister has also accorded this approval to denotify to the traffic cell at Kolwa. हांवें ताका फ्लोर ऑफ द हावस सांगलेलें. हांव परत एकदां सांगता, पण जेन्ना व्हेरीफाय करून ताचो सगळो रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही, एक्सिडेंटल केसीस कितल्योश्योच तो ट्राफीक सेल घातल्या उपरांत जावंक ना, म्हणजे कमी रिड्यूस जाल्या. ओके, तो आनी आतां वयल्यान एक्सिडेंटल केसीस रिड्यूस करता, सगळे जाण बाकीचे ट्राफीक सेल मागता आनी तूं accident cases and traffic cell, two different topics. This is a topic about harassment, corruption. कोणाचे आयिल्ले doing GPay म्हणून थिंगा स्पीकर सर. हांव परत एकदां सांगता, तो हॅरेसमेंट कसलोच ना थंयसर. ओके, वयल्यान तेजी स्ट्रेंथ तुजी आहा पळय न्ही ती आतां कमी केली, ताका फातोर्डा जाय आतां ती स्ट्रेंथ काडटा आनी घालता. हार्डली कशें आसा, हे सगळो रिपोर्ट आमी घेता. हांवें तुका नो डावट फ्लोर ऑफ द हावस हांवें पटकन सांगलें की तुका बंद करता म्हणून, बट हांवें जेन्ना रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही रे, तुज्या लोकांच्या इंट्रस्टान इट इज थंयसर कोस्टल बेल्ट, तुजे फक्त बाणावलीचो विशय करूं नाका, थंय येवपी वचपी लोक बाकीचेय थंय येता. तुजे दुसरे कोण शिफ्ट करूया न्हू, शेजरा तागे थिंग शिफ्ट करूया, तुज्या मिनिस्टराक थिंग शिफ्ट करूया न्हू दुसरे. सी वॉट इज हॅपनिंग इज दे आर इन कोलवा रायट नियर द बीच. तांकां भायर स्वता सगळो सर्कल मेळटा. केन्ना फ्री आसल्या कितें जाता, स्पीकर सर परत एकदा व्हेरीफाय करता आनी तेजो स्ट्रेंथ बीन कमी करता. टू द नेक्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रॉब्लेम ना. आमकां मातशें इतली एश्युरन्स दिवून उलयन तूं आज म्हाका एश करून सांगता स्पीकर सर, कितें स्पीकर सर? फुडें वचया चल. एसटीचे कितें स्टेटमेंट आहा? एसटी स्टेटमेंट sir, there is a fear and anxiety in the mind of the people because heavy truck and container are parked on the side of the road from MS College Junction to Titan Junction. Several tragic accidents have taken place due to parked vehicle on the road side. Logistic hum in the meta strip, Sankwal, but vehicles are parked on the roadside. Similarly, many tankers, trailers and lorries are parked on the above mentioned road. Requesting the Home Minister to please take immediate action in the regard of before more lives are lost because of illegal parking vehicle on the roadside. Speaker sir, when Daboli the road as busy road asa आणि थंयसर भरपूर हायवे VIP लोक बी येता आणि थिंगा पार्किंग केले आसा जाता ते बेगीन
ताका फायन दिवन ते जे लॉरी आसा ते काडच्यो. श्री निलेश काब्राल. श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Kuchore due to the acts of anti-social elements who are trying to incite people by breaking open temples, churches, schools, etc., even destroying religious images with the sole aim of causing communal disharmony in the state of Goa. In one recent incident, Honorable Chief Minister might please note, which occurred on 9/2/2024, one religious artifact was destroyed in Satri temple premises. The action the government has taken in the matter and the action the government proposes to take to control and stop such incidences which can incite communal violence, thus spoiling the peace of the state. Speaker sir, फक्त सांगता कालचे आमचे तुका खबर आहा, तुका पावले आसले स्पीकर सर. देवळान ते मूर्ती मोडले ते काल कुचड्यार. तेजेर मातशे होम डिपार्टमेंट लक्ष घालचें आनी अशे गोश्टी जावपाक जायना. ते कॅमेरा घातले ते बंद पडले स्पीकर सर. तेय चालू करपाक जाय स्पीकर सर. हे ऑनरेबल सीएम आतां ना पूण तुमच्या मार्फत मातशें सांगात. ओके या पुढे वचया. दुखवट्याचे प्रश्न उल्लेख करतात श्री विन्सेंट रामोस चोडण बेटावयले रहिवासी आनी गोंयच्या आदरतित्याचे खरे राजदूत नम्रतेन तांकां क्रमवारीत वरिश्ठ उपाध्यक्ष पदाचेर पाविले तांकां मरण आयलें आसा. पी मुकुंदन केरळचे भाजपा कुलगुरू आनी भारतमाचे सेवक RSS विचारसरणीचे जिखिल्ले RSSचे वरिश्ठ फुडारी हांकां मरण आयलें आसा. रामचंद्रन नाईक भावोजी प्रसार माध्यम हरिश्चंद्र नाईक शरदचंद्र नाईक भावोजी प्रसार माध्यम उद्योगाक योगदानाचे उल्लेख केल्ले पावंडो थारावपी पत्रकार हांकां मरण आयलें आसा. श्री डी कुन्ना वर्ष 2022 खातीर पत्रकारितेंत राज्य TB कुन्ना जीवन गौरव पुरस्काराच्या सन्मानीत गोंयच्या खेळा पत्रकार संघटनेचे संस्थापक अध्यक्ष आनी गोवा पत्रकार संघ, गोवा फुटबॉल असोसिएशनचे आनी गोवा हौसी एथलेटीक असोसिएशनचे संस्थापक वांगडी हांकां मरण आयलें आसा. एब्डोमियो रोड्रिगीस नामनेचे टायम. ओके. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. The duration of the sitting of the extended by 1 hour. एब्डोमियो रोड्रिगीस नामनेचे ड्रमर आनी तियात्रीस कलाकार हांकां मरण आयलें आसा. आमी 1 मिनट तांकां शांतताय दवरया. पसंत घेत. सभागृहात आशिल्ले अभिनयाचे प्रस्ताव समोर दवरता. माजी पंतप्रधान सर्गेश PV नरसिंहराव आणि सर्गेश चौधरी चरण सिंग तशेंच देशाचे हरीत क्रांतीचे जनक आणि नामनेचे कृषीतज्ञ डॉक्टर MS स्वामीनाथन हांकां मरणोत्तर भारतरत्न हो देशांतलो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार जाहीर केल्या बद्दल अभिनंदन करता. ग्रँड मास्टर ल्यू मेडोनिका हांकां प्रतिश्ठीत बुद्धिबळ टाटा स्टील चॅलेंजीस 2024 जैत मेळिल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. श्रीमती प्रवीणा गांवकार हांकां स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार अंतर्गत स्वच्छ गृहिणी महिला किताब फावो जाल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. श्री
श्री साहिल बिसोलाड हांकां दोन भावंडांक बुडपा पासून वाचले खातीर प्रतिष्ठीत राष्ट्रपती शौर्य पुरस्कार आणि उत्तम जीवन रक्षा पदक मेळिल्ले खातीर तांचे अभिनंदन करता. मिस संगीता माजीक केरी सत्तरी हांगा रावपी तांकां कला साहित्य शिक्षण संस्कृती आनी क्रीडा क्षेत्रांत उत्तम योगदान दिल्ले खातीर प्रतिष्ठीत आंतरराष्ट्रीय वात्सल्य पुरस्कार मेळिल्ले बद्दल आनी तशेंच कॉमनवेल्थ बिझनेस एज्युकेशन आणि लिडरशीप पुरस्कारासाठी शास्त्रीय नाचाच्या मुळार आंतरराष्ट्रीय यंग अचिवर पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांकां अभिनंदन करता. फोंडेचे श्री अमोल गुडेकर आणि उसगांवचे आसिफ मुल्ला हांकां तांच्या अखंड शौर्य आणि निस्वार्थ प्रयत्नांनी उत्तरार्थी जाल्ल्या सुरिंग बचाव अभियानाच्या दाखयिल्ल्या तांकां धाडसा बद्दल तांचें अभिनंदन करता. काठमांडू जाल्ल्या 2027व्या राष्ट्रीय खेळ मॉडर्न पॅन्थलॉन फेडरेशन नेपाळ हांगा जाल्ल्या सर्तीक पर्येचो श्री शिवनाथ माजीक आनी हांकां वरिश्ठ श्रेणींत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. आनी सांगेचे बाबू गांवकार हांकां वरिश्ठ श्रेणींत भांगरा पदक फावो जाल्ले बद्दल तांकां माजीक हांकां तशेंच शिवनाथ माजीक हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळा पॅन्थलॉन कांस्य पदक फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. 27व्या राष्ट्रीय लोगोरी स्पर्धेंत मेडल मेळिल्ले बद्दल तांचेंय आमी ह्या वेळाचेर अभिनंदन करता. ठाणे पंचायत वाठारांतलो श्री गणपतराव देसाय हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळांत पॅचिंग सिलिटा कांस्य पदक फावो जाल्ले बद्दल तांकांय अभिनंदन करता. गुजरातच्या बडोदा हांगा जाल्ले राष्ट्रीय INRSSC स्प्रिंट रॅलीक कोपोडे सत्तरी गोंयचो सगळ्यांत ल्हान सर्तक श्री आदित्य सावंत हांकां दोन श्रेणींत पयलें आनी दुसरें बक्षीस मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर भूषण भावे हांकां कोंकणी साहित्य पर्जळीत योगदान दिल्ले बद्दल खातीर RSS सरसंघचालक श्री मोहन भागवतजी हांचे हस्तुकीं अखिल भारतीय साहित्य परिशद पुरस्कार सर्व भाषा साहित्यकार पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. चेन्नई तमिळनाडू हांगा 2 ते 3 फेब्रुवारी 2024 मजगती जाल्ल्या ऑल इंडिया इंटरनॅशनल युनिव्हर्सिटी एक्वाटिक्स चॅम्पियनशीप 2022-23 सर्तीक मिस मेघन दिक आल्मेदा हांकां पदक फावो जाल्ले तांचें अभिनंदन करता. स्प्रिंगो डायविंग स्पर्धेक तिणें 3 मिनटांक रौप्य पदक आनी 1 मिनटांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांकां वर्सल ह्या त्यांच्या लोक साहित्य प्रतिष्ठित केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्लो तांचें अभिनंदन करता. बँकॉक हांगा जाल्ल्या एशियन ओपन स्कूल इंटरनॅशनल चॅम्पियनशिपीक 2024 हांगा विहान शैलेश पेडणेकर हांकां 200 मीटर बॅक कंट्रोल आनी 4x50 मिटर्स रिलेक 2 कांस्य पदकां फावो जाल्ले बद्दल तांकां तांचें अभिनंदन करता. 2022-23 भुवनेश्वर ओरिसा हांगा जाल्ले 29वे सब ज्युनियर नॅशनल एक्वेटिक्स चॅम्पियनशिपीक विहानान गोंय राज्याचें प्रतिनिधीत्व करून 2 पदकां मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. साई भक्ती परिवार हांचें गोंय ते अयोध्या मेरेन इतिहासीक पदयात्रा केले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव आमी एकमतान आमी मानून घेवया आनी तांचे ठराव जे आसा ते आमी तांकां धाडून दिवया. पोस्टपोन कॉलिंग अटेन्शन श्री युरिया लेमाव, अल्तान डिकोस्ता, वेन्झी वेगस, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर आनी कार्लोस फेरेरा मांडलेलो आसा न्ही? मांडलेलो आसा. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, हांव ताका सर्क्युलेशन करता. ऑलरेडी सर्क्युलेशन सगळ्या जाणां मागीर उलोवपाक सुरवात करून. द जॉब ऑफ डिलिमिटेशन इज असायन्ड टू हाय पावर बॉडी and such a body as a known delimitation commission or the
Boundary Commission. In India, such a delimitation commission have been constituted 5 times: in 1952 under the Delimitation Commission Act 1952, in 1963 under the Delimitation Commission Act 1962, in 1973 under the Delimitation Commission Act, and 1972 and in 2002 under the Delimitation Commission 2002. And the Delimitation Commission of India is a statutory body. It is a pertain to note that, and although the Parliament has frozen the total number of the seats in the Legislative Assembly and the Lok Sabha, and through the Constitution of the 84th Amendment Act 2001 and the Constitution 87th Amendment Act 2003, the number of seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribes have not been frozen. The Delimitation Commission is set up under the Delimitation Act 2002 was entrusted, and with the task of the readjusting all the parliamentary and assembly constituencies in the country. The commission role is under the Constitution of the Delimitation Act 2002 and was readjust the parliamentary and assembly constituencies in all the states of India except the state of the Jammu and Kashmir on the basis of the population ascertained in a 2001 census. The parliamentary initially provided for the delimitation exercise is to be conducted on the basis of the 1991 census. Subsequently, the amendment of the Constitution of the India, 87th amendment of the dated 22nd June 2003, which provides that the delimitation work shall be done by the Commission on the basis of the 2001 census and not on the 1991 census figure. The Commission took the great care in identifying the seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribe in the Legislative Assembly and the Lok Sabha. The Article 303 and 332 of the Constitution of the India and the Section 9(1) of the Delimitation Act 2002 make it clear that the reservation of the Constitution of the scheduled tribe and the Commission has no discretion and only those seats where the proportion of the highest are to be the reserved, and this was done by the working out of the percentage of the scheduled tribe population in each assembly and parliamentary constituency and identifying the requisite number of the reservation constitution by arranging them in the descending order. As per the 2001 census, the ST population of the state of the Goa was 566. The same has been considered by the Delimitation Commission, and accordingly, no seat in the assembly was reserved for the ST community. The Goan original communities, which the Gowda, Kunbi, Vedip, was approved by the Honorable Parliament and declared the ST scheduled tribes communities in the state of the Goa as per the Gazette of the India into the 8/1/2003, and as per the census of the 2011, the population of the scheduled tribe of the community figure is the 1,49,275, and which is of the 10.23%. The scheduled tribes of the community in the state of the Goa are getting the reservation in the election at the Panchayat, Municipality, Jilla Panchayat, but not in the Legislative Assembly election. Various organizations of the scheduled tribe communities was filed the numerous representation for seeking the political reservation in the Goa Legislative Assembly. With regards to this, the various representation made by the scheduled tribe organization in the Director of the Tribal Welfare, and the proposal has been forwarded time to time to the competent authorities such as the Election Commission of India, New Delhi, Chief Electoral Officer Altino Panji, and Joint Secretary, Ministry of the Tribal Affairs, the Government of India, New Delhi, and the Ministry of the Law and Judiciary Legislative Section in New Delhi. Upon pursuing the proposal of the reservation of the seats for the scheduled tribes by the Legislative Department, Law and Judiciary, the Legal 2 section has been conveyed wide letter number H 11021/11/2020, the Legal 2, dated 5/2/21, that the allocation of the constituencies for the scheduled caste and scheduled tribes is done by the Delimitation Commission during the delimitation exercise based upon the population figure of the particularly region in the Article 330 of the Constitution. Further, the approval of the government, the Director of the Tribal Welfare, submitted to the proposal to the Ministry of the Law and Judiciary, the Legislative Department, New Delhi, to the constituted the Delimitation Commission in terms of the Section 3 of the Delimitation Act 2002 for the purpose of the delimitation of the assembly constituencies to make the provision for the reservation of the
reservation of seat for ST community in the state of Goa. In this context, upon the pursuing the said proposal to the Legislative Department, Legislative 2 section of the Shastri Bhavan New Delhi Wide Office Memorandum dated 28 July 2023 submitted to this directorate and stated that readjustment of the Parliamentary and Legislative Assembly constituencies was been undertaken in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002 by the Delimitation Commission, and the Delimitation Order 2008 issued by the said commission is still in force. Further, the Article 82 and 170 bracket 2 is an explanation of the Article 330. Read with the Article 332 of the Constitution provides the until the relevant figures for the first census taken after the year 226 have been published, and it shall not be the necessary to readjust the seats in the Legislative Assembly of the each seats. Therefore, it is clear that next delimitation exercise of the readjustment of the seats, including the number of the seats reserved for the SC and ST, will be taken place by the Delimitation Commission to the Constitute for the purpose of after the relevant figures of the census taken after year 2026 is published. The ST community people of Goa are agitating and demanding the formation of the Delimitation Commission before the forthcoming Lok Sabha elections are notified by the Election Commission of India. In this regard, the government has submitted a letter 7th February 2024 addressing Sri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister for the State Independent Charge and the Minister of the Law and Justice, the Government of India, to the Union Home Minister, the Minister of the Home Affairs, the Government of India, New Delhi, and initiates the process of identifying and determine the assembly constituencies that will be the reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 constituting delimitation. बाकीच्यांक पयलीं उलोवनी मागीर हांव उलयतां. बाकीच्या कोणा उलोवपाचें आतां काय स्पिकर सर उलोवनी मागीर हांव उलयतां. Yes. स्पीकर सर Wendy Vegas. तू उलोवपाचें उलय म्हाजो पयलो तो वयर गेला उलोवनी. म्हाजो पयलो लूज गेलो. स्पीकर सर पयलू म्हणजे हें सगळें एक्सप्लेन केलां तें सारकें आसा, पण मेन जो डिमांड आसलो आतां डिलिमिटेशन जो कमिशन आसा तो 2026 बसतलो. जो मेन डिमांड आसा तुमकांय खबर आसा तो तेच्या पयलू म्हटल्यार 2024 इलेक्शनाच्या पयलू डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो चालू जावपाक जाय. आतां पयर बसून आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना बसून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हें करता. आतां हितून कितें आसा आमी लेटर बरयला म्हणून वी हॅव रिटन अ लेटर टू द मिनिस्ट्री म्हणून, बट हितून एश्युरन्स ना की बाबा हें जातलें बिफोर 2024 लोकसभा इलेक्शन. सो हें पयलू आसा. तशेंच आतां नोटिफिकेशन एक रीड करून दाखयता जें जम्मू काश्मीरान ऑलरेडी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा, हेच्या पयलू जाल्लें आसा. Notification SO 1015E in exercise of the powers conferred by Section 3 of Delimitation Act 2002, 33 of 2002, the central government hereby constitute the Delimitation Commission for the purpose of delimitation of assembly and parliamentary constitution in the Union Territory of Jammu and Kashmir and the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, consisting of the following members, namely Justice retired Rajendra Prakash Desai, तो chairman and बाकीची committee आसा. The appointment of Justice retired Rajendra Prasad Desai shall be for the period of one year from the date of publication of the notification in the official gazette or till further orders, whichever is earlier. The said delimitation commission shall delimit the constituencies of Part 1 of the Union Territory of Jammu and Kashmir in accordance with the provision of Part 5 of Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019, 34 of 2019, and the provision of the Delimitation Act 2022, 33 of 2002. Part 2 of the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002, 33 of 2002. Speaker sir, हितून अशें आसा की सेंटर गव्हर्मेंट जाय नाल्यार तो एक्ट हाडपाक शकता आनी हें खंय ना खंय बेग्याच्या बेग्यान आमकां दिवपाक शकता. सो जो डिमांड आसा तो बिफोर
2024 जो लोकसभा इलेक्शन आसा तेच्या पयलू ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा ते मेळोवपाक जाय. सो हेजेर ते मेन्शन केल्लें ना, जो एश्युरन्स आमकां फ्लोर ऑफ द हावस जाय CMA कडल्यान की तेच्या पयलू जातलें म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागीर उलयतलो, फक्त तेणी उलयला तेजेर एकूच सांगता, जम्मू आनी काश्मीर आनी आसाम हांकां ST रिजर्वेशन दिले, मणिपूर नागालँड. तेज्या उपरांत दिले, बट दिले खंयच्या हेजेर, तर डिलिमिटेशन कमिशन आनी ऑन द सेन्सस ऑफ 2001 आनी ते तर 2011च्या बेसिसाचेर दिल्ले जाल्यार आमकां इतक्यान मेळटलें आसलें. 2001 आनी 2001च्या सेन्ससानुसार आमच्या कडेन गोंयांत ST पॉप्युलेशन 516 दाखयल्ल्या, फक्त 516, कारण आमकां ST स्टेटस गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय समाजाक जो मेळ्ळो इट इज इन 2003. आनी जम्मू काश्मीर, आसाम, नागालँड हांकां दिता आसतना सेन्सस जो धरला पळय न्ही हो 2001चो धरला. डिलिमिटेशन कमिशन हे तेन्नाचेच धरला आनी दिला, 2011चो धरूंक ना. 2011 जर डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म जाल्ल्यान ते धरलेलें न्ही जाल्यार आमकां ते एक्चुली मेळपाचें 17च्या 22च्या इलेक्शनाक तरी. सो ऑन दीस बेजीस हांव म्हणटा कितें, ह्याच बेजिसाचेर 2011चे सेन्सिसाचेर मागपाचें आनी ते दिवपाचें. डबल इंजीन आसा, हांगाय BJPचें इंजीन आसा, वयरूय BJPचें इंजीन आसा. सो 2024च्या लोकसभा इलेक्शन हॅज CM हॅज प्रॉमिस्ड, ताणें प्रॉमीस केल्लें आसा की तेच्या पयलू आमी इम्प्लिमेंट करता म्हणून. जीवेंजी वेगस. स्पीकर सर, हे कॉलिंग अटेन्शन पोस्टपोन केलें ऑन द बेसीस दॅट देर वील बी अ कॉन्क्रीट एश्युरन्स. बट हे येदो लादीन सांगून हितू मागीर फायनल एश्युरन्स इन रिटर्न कांय ना. द जॉब ऑफ डिलिमिटेशन इज असायन टू अ हाय पावर बॉडी, ही एक लायन. आनी फाटल्यान लास्ट पेजीचेर दिलो हा की लेटर डेटेड 7th of February इज सेंड टू श्री अर्जुन राम मेघवाल, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट इंडिपेंडंट चार्ज, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अँड द युनियन होम. आनी तांकां सांगलां की they have to determine the assembly constituencies that will be reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 by constituting the delimitations. Because sir, हितू नवीदाद कितें आहा काय ना. सो गुणोन परत तिंगा हाडलें. हितू कांयच नवी काय ना, कांय एश्युरन्स ना, कांय बरोवन कांय क्लियरिटी दिली ना. हें तेदूसू क्लियर करूं जाता आशिल्लें आनी तेदूस कितें ते स्टँड बाबडे घेता आशिल्ले. सो हे गोंयभर ST लोकांक कित्याक गॅसीचेर धरून आज सॅटर्डे देखून हाडले, तेदूसू तांकां क्लियर करूं जातालें न्हू. वो कित्याक, वाय इज दीस ब्लफींग सिस्टम गोईंग ऑन फॉर नो रिजन. वॉट इज न्यूज स्पीकर सर हितू? स्पीकर सर तूंय हिंगा आहा, तुकाय समजता स्पीकर सर. हे आतां हे असेंब्ली चलता. लास्ट टायम हांवें म्हणलें वाय दीस स्टेप मदरली ट्रिटमेंट म्हणलो हांवें. आय अगेन रिपीट द सेम थिंग्स. ही फकाणायच जालना स्पीकर सर. कितें करूं सोदताय? लोजये काडपाक सोदताय? आं स्पीकर सर, हे कितें? आतां तूंय थिंगा आसा स्पीकर सर, तुकाय कांयच म्हणपाक जायना स्पीकर सर. तुका डॉक्टरेट मेळ्ळ्या स्पीकर सर. आमकां केदोय ऑर वी फील प्राऊड दॅट वी हॅव यू हियर हू हॅज गॉट दीस ऑनर्स स्पीकर सर. तो एकलो फकाण करतालो, ताका खबर ना. ताका जालें तो कोण सांगता तें इंजिनियरींग कितें केलें, ही डिप्लोमा वा कितें म्हूण जावं ताका कळना तें टू गेट दीस. आनी फकाण करपा ना. इट इज दॅट टायटल स्पीकर सर. आज हें टायटल मेळपाक ऑर आहा स्पीकर सर, एंड यू आर कमींग फ्रॉम दॅट कम्युनिटी. आय थिंक वी ऑल डिजर्व टू हॅव सच अ बीग पर्सनॅलिटी. स्पीकर सर, हांव ल्हान आसतना म्हाका पॉलिटिक्सा कांय बॅकग्रावंड ना, तुका फॉलो करता हांव. ही थिंग हेल्टना हाटल्यान खंय बसतालो तूं स्पीकर सर, सारकें पळय स्पीकर सर. आम पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना, पूण आम तुका फॉलो करताले स्पीकर सर. वी एडमायर यू स्पीकर सर, बट दिस कायंड ऑफ थिंग्स is not done speaker sir. I don't know what the honorable chief minister has to say. Attorney Costa. Nare. Attorney Costa. Speaker sir, when we discuss about this political reservation, I also come from Kepe, and Magre Madarsanga is one of the constituency where highly populated amge ST Bawa hai. But keeping everything aside, Magsta Sarkar 10 वर्सांनी Magsta जाग जालो. And after 10 years, they have written a letter on 24th May 2023 requesting to constitute a delimitation commission and to start this process. That is on 24th May 2023 for the ST people Amgele Bank in Goa. Chief Minister in his reply on 19 July 2023 that said that there is no communication. From based on letter on 24th letter dille, 19th reply dil maga, there is nothing come. This shows that the government is not serious. Speaker sir, when we say that ST amge baw ye goinkar and ye sarke nis goinkar amgele, it is our duty, sarkarache magjusta duty to protect their rights. Definitely what I feel that they should get a reservation. Speaker sir, kidala am jait party and now jait party ullekh kota ki ST bank tenka
रेजर्वेशन सोड तेंगेले फंड जे इतले वर्सां येता गव्हर्मेंट एक रिप्लाय आहा म्हाका गिव मी अ रिप्लाय दॅट 499.12 crores स्टेट फंड्स of the tribal welfare has remained unutilized. इतले समज तरी and last 5 years almost it is आणि एक reply चे म्हणटा 15.94 central fund has remained unutilized. So म्हाका दिसता एक तेंगेलो आवाज काडपाक एक मनीस हॉरेन जाय आतां हाय तुमी हाय स्पीकर आहा मिनिस्टर या बाकीचे बट डेफिनेटली गव्हर्मेंट शूड आनी पयर तेंगे मिटींग जाली जेन्ना आंदोलन केल्लें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें की आपण आज तेंगेले डिलिमिटेशनच्या कमिटी आहा ती तेजे रिप्लाय सांगतो म्हूण सो म्हाका दिसता हांव रावतां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितें रिप्लाय दिता तेजेर थँक्यू स्पीकर सर Honorable Speaker, the reply dilta Purmane, you can see that under Article 332 of the Constitution, they have to wait for census figure of 2026. So if they are waiting for figure of 2026, and they have shown that in 2001 census, Fokot 566 Ashilemun, and in 2011, 1,49,000 Ashilemun. So how you would reconcile to get the 2011 is what I would like to ask the Honorable Chief Minister. Secondly, in this very note, Daldete Amka, it shows that the government made a move on 7th February 2024. Mula ami motion katri magid in letter dalda. It is not before. So how will that be explained? Yes. Sri Vijay Sadisai. स्पीकर सर हे जे आमी ST रिजर्वेशन मागतात पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात हे कित्या खातीर मागतात कशें करूं येता हे हाजेर आमी खूब उलयल्या आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तें पूर्णपणान खबर आहा कितें करप तें इवन एडवान्स सोसायटीज ऑफ द वर्ल्ड लायक अमेरिका डू थिंग्स कॉल्ड अफर्मेटीव एक्शन ताका रिजर्वेशन म्हणटात ते अफर्मेटीव एक्शन हे कम्युनिटीक एक पुश दिवप वयर सरपाक सो हे दीस इज ऑल परफेक्टली जस्टिफायड मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा आमकां इम्प्रेशन कितें दिलें की एक कितें तरी ऑलमोस्ट पावलां आनी तें आज ताजो अनाउन्समेंट जातलो म्हणून तें कॉलिंग एटेन्शन बाब वेन्झीन सांगला ते भशेन तें पोस्टपोन केल्लें आतां खंयचे कडेन कांय ना अशें दिसता वी वॉन्टेड हिम टू रिमूव अ रॅबीट आउट ऑफ द हेड बट नथींग इज कमींग आउट भितर कांय ना हें पोको फार सो दिसता तो पोको फार आमकां नाका सो स्पीकर सर म्हाका दिसता तें अशें की 7 तारखेक एजिटेशन जातल्या नंतर पसून जर लेटर बरयलां वायट कांय ना नो प्रॉब्लेम कित्याक आज 10 तारीख 7 आनी 10चे मदीं जर तुमचो सरकार पडटालो हांगा तुमी 1 वरान ते रिजर्वेशन हाडटाले तुमचे जे ST जे हे आसा पळय तुमकां गट्स ना फाल्यां हो सरकार पडटा म्हूण सांग 1 वरान तुमकां तो अर्जुन मेघवाल हें धाडटा की वी वील डू इट एज पर 2011 म्हणून हांव बॅट मारता तुका सगळ्यांक हांव पॉयंट आउट करून सांगता आंतोन वाज आमचो गणेश गांवकार गोविंद गावडे स्पीकर सर ऑनरेबल पॉइंट ऑफ ऑर्डर घे तूं स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर ताकाच करून जावपाचें स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर तेणी फक्त भितर एकूच जो स्टेटमेंट केला पळय न्ही तुमकां गट्स ना ते गट्स ना हो शब्द काडचो पॉलिटिकल वील चेंज करचें पॉलिटिकल वील वेर देर इज अ वील देर इज अ वे यू डोंट हॅव द वील देरफॉर देर इज नो वे तुमचें जर नाक बंद जालें जाल्यार तोंड उगडें जाता स्पीकर सर कोणाचेंय म्हजेंय जाता तुजेंय जाता हातून नविदाद कांय ना हे परिस्थितीन कित्याक घेवप एक जी आमी मूळ गोंयकार म्हणटा ती कम्युनिटी म्हणटात ज्यांनी आमचें गोंय निटयलें म्हणटात ज्यांकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून युनॅनिमस सगळ्यांचें फिलींग आहा जाल्यार तें लास्टाक झिरकता कित्याक हो प्रश्न पडटा आनी आय थिंक एवरीबडी मस्ट हॅव फेल्ट द सेम थिंग सगळ्यांनी एक्सपेक्ट केलां आसतलें कितें तरी आमचे कडेन आसा म्हणून एक कितें तरी आर्मामेंट आसा गन लोड करून चीफ मिनिस्टर फायर करपाचो आहा आज म्हणून अशें हांव धरून नाशिल्लो पळय तुका फार पोको फार कसो जावंक शकता स्पीकर सर म्हाका दिसता अजून मेरेन चीफ मिनिस्टर आमकां सगळ्यांक उलोवन एक मागीर एक लास्ट एक कितें तरी सरप्रायज काडपाचो आहा नाजाल्यार इतले येदो व्हडलो तो चान्स घेवंक शकनाशिल्लो कित्याक ते सगळे ST कम्युनिटीचे लिडरा फुडें तूं उलयलाय हांव कांय उलोवंक जाय तुजेच क्रेडिबिलिटीचो इश्यू जातलो तो Yes. Sri Michael Lobo. No. स्पीकर सर आमी गेली 10 वर्सां ह्या सभागृहान ही चर्चा म्हाका दिसता एवरी असेंब्लीक येता आनी
ST कम्युनिटीचे जे रिजर्वेशन प्रत्येक पावटी मागता तेका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खऱ्यांनीच सांगता की आमी हें करपाक जाय म्हणून. बट डिफरंट डिफिकल्टीज ज्यो आहा आतां विजय सरदेसायान पॉयंट आउट केल्यो की डिलिमिटेशन कमिशन 2026 हे फिगर्स सेन्सर्स हे जे जावपाचें आहा म्हाका 26 म्हणजे 27 चुकतलें आमकां 27 इलेक्शनां तें चुकतलें तें जावपाक जायना स्पिकर सर. हो म्हाका दिसता खर अन्याय जातलो ST कम्युनिटीचेर जेंकां 3 ते 4 सीट रिजर्वेशन ह्या ऑगस्ट हावजान मेळपाक जाय. आउट ऑफ 40 मेंबर ऑगस्ट हावस तेंकां 4 सीट 3 ते 4 सीट म्हाका दिसता मेळपाक आहा. ऑनरेबल स्पिकर सर अरावंड 4 सीट 3 ते 4 सीट मेळपाचें आहा. स्पिकर सर तुमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळे जाण एक म्हाका दिसता कमिटी काडपाची गरज आहा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळोंक जाय ह्या संदर्भान प्रायम मिनिस्टराक मेळपाची गरज आनी प्रायम मिनिस्टर 100% हेचेर सोल्युशन हाडटलो. हे बेगीन कशें जावचें पळय तें म्हणजे सेन्सस 2011चो पासून सेन्सस आमी घेत जाल्यार हें जाता. 2011चो सेन्सस घेत आमी जी 2011 सेन्सस कितें म्हणटा कितले हे आहा तेंचे कडेन नंबर्स आहा तेचेर पासून म्हाका दिसता आमकां 3 सीट मेळतले आनी 26चो घेत जाल्यार 4 मेळतले. स्पिकर सर म्हाजे हिसपान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें एक्सपर्टायट करपाची गरज आहा. वील इज देर 100% ह्या ऑगस्ट हावजाचो सगळ्या मेंबराचो इंटेन्शन आहा की हें जावचें म्हणून. हें जावचें जाल्यार उरता कित्याक. आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 100% आयज जो निमणो आन्सर दितलो हेचेरूच दितलो की वील इज देर देन वी वील हॅव टू गो अँड परस्यू इट टू सी दॅट 2011 सेन्सस जो आहा जो तो आतां लागू करीत जाल्यार आमकां हे 100% रिजर्वेशन बेगींतले बेगीन मेळतलें जे डिमांड आहा पळय तो. थँक्यू स्पिकर सर. स्पेसिफीक रिलाक हांवें एक लेटर बरयलें युनियन लॉ मिनिस्टर किरण रिजूक की अशें हें जावचें आनी सगळे लिगल केस हांवें ती पुट अप केल्ली. कांय रिप्लाय ताजो आयलो ना. एज अ फॉलोअप हांवें एक RTI घाली आमच्या पक्षान एक RTI घाली की अशें लेटर गेल्लें ताजें कितें जालें काय म्हणून. स्पिकर सर म्हाका रिप्लाय आयलें की असलें लेटर तुवें धाडूंकूच ना म्हणून. आरे हांवेंच लेटर धाडलां हांवेंच RTI घाली म्हाका रिप्लाय आयली तुज्या ना आतां फुडें सांगता. हें जालें वयलें इंजीन आतां सकयल्लें इंजीन पळय. आज अनस्टार्ट एलेक्यू आहा म्हजो आज ते रिप्लाय कितें दिल्या द गोवा स्टेट लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीज constituency seats will be reserved for ST community as per delimitation process after year 2026 census is conducted. If अरे स्पीकर सर आता इतले सगळे उलोवन आयचे दिसा पण आज हांवें तो इशू काडूना कित्याक आन्सर पयलीं दिला आसतलें म्हणून कित्याक 7 तारखेक आमी मेळ्ळा ताजे पयलीं हें आन्सर रेडी जालां आसतलें. सो मे बी तें एक ब्युरोक्रेटीक हाजे खातीर आयलां म्हणून. पूण आज अशें दिसता की दोनूय इंजिनां कम्युनिटीची फकाणां करता. सांगता पळय न्ही इट इज अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 332 रिजर्वेशन ऑफ द ते सारकें आहा रे आन्सर बरोबर आहा तें सगळें सारकें आहा पूण तुका मेळटकर सगळो पिक्चर चेंज जाल्लें ते परते तेच कशें जावंक शकता. आन्सर गेला न्ही आन्सर पयलीं केल्लें आसतलें बिफोर 7. स्पीकर सर लास्ट असेंब्ली ह्या हावजान जेन्ना गणेश गांवकर सरान जें प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना CM सरान सांगलेलें जे आमी जे फूल डेलिगेशन घेवन पार्टी डेलिगेशन वो आमी 4 जे आमदार आसा ते घेवन डेली मिनिस्टराक मेळपाक वयतलो म्हणून. पूण आयज पासून म्हाका दिसता 6 म्हयने जाले आयज पासून मिनिस्टरान डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. जेन्ना हांवें एक स्टार क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना जेन्ना हांवें विचारलें स्टेप टेकन बाय द गव्हर्मेंट इन द रिस्पेक्ट ऑफ डिसिजन टू टेक द डेलिगेशन टू दिल्ली टू मीट द सेंट्रल मिनिस्टर आन्सर असो येयल्लो द डेलिगेशन will taken in the Delhi as a convenient date given by center. Sir, म्हाका रिक्वेस्ट आसा जाता तितले बेगीन
स म्हयने जाले अजून आमकां तुमी डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. म्हाका हांव जाणा लास्ट टायम जेन्ना आमचे इंडियेचे प्रायम मिनिस्टर येयल्ले तेन्ना एक आमचे मोदी सरान एक स्टेटमेंट केल्लो जी आमी गॅरंटी दिता अशी गॅरंटी म्हण आमकां दिली. तशेंच हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं एक आमचे एसटी भावाक लागून एक डेलिगेशन घेवन वचोन जे आमचे एसटी भाव भयणां जी आसा ती इतलीं वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं जे आमी एसटीक लागून आमी जे आमचे रिजर्वेशन चार्ज मेळपाक जाय ते आमी डिमांड करता. पूण आयज पासून हे रिजर्वेशन आमकां मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन सीएम सरान जे आमकां डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचोन जे आमचे सेंट्रल मिनिस्टर आसा ताका घेवन आमचे सगळे जे आमचे लिडर आसा ताका घेवन दिल्ली वचपाक आनी जाता तितले बेगीन आमकां हें रिजर्वेशन मेळपाक जाय. स्पीकर सर 2011 हे सेन्सरा प्रमाणे आमकां जे पॉप्युलेशन 10.23% जे आमचे पॉप्युलेशन आसा ते आमचे जे रायट आसा कॉन्स्टिट्युशन जे रायट आसा जे आमकां चार जे रिजर्व एसटी एसेंब्लीक आमकां गोवा एसेंब्लीक आमकां एक रिजर्वेशन मेळपाक जाय ते आजून पासून मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमकां मेळून दिवपाक जाय. हांव जाणा जेन्ना आमची रिजर्वेशन जालीं जावं विलेज पंचायत जावं ZP जावं म्युनिसिपालिटी जेन्ना ती आमकां मेवली पूण जे आमकां एसेंब्लीक मेळपाक जाय ती मेळोंक ना. स्पीकर सर आमकां हालींच आमी पळयता नॅशनल पार्टी कितल्यो नॅशनल पार्टी आसा. आमच्या गोंयांत 2 MP आसा जावं एक राज्यसभा आसा जे आमकां केन्ना जे आमचे एसटी भावा भयणांक जे आमचे लिडर आसा ताका केन्नाच आमकां कोणेच एक रिप्रेझेंटेशन वो एक कॅन्डिडेट म्हणून आमकां केन्ना दिवंक ना. हांव मागता हें तर जावंक ना एटलिस्ट तर आमकां हें आमचें जे एसटी रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें तर आमकां मेळपाक जाय. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमकां सीएम सरान एसटी रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. स्पीकर सर फ्रॉम 2003 आसून आमचे एसटी भाव तेंचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा ते झगडटा. अरावंड 12 डिमांड्स कितें आहले तेंचे आनी ते 12 डिमांड्स थोडे झगडोन जीव पासून दिवन थोडे फुलफील जाले पूण मेन रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंचो जालो ना. आयज आमचे एसटी लिडर एसेंब्ली भायर येयलो आय तेजे भाशेन आख्खे एसटी पॉप्युलेशन कम्युनिटी आहा ती आयज आमकां चोयता आनी तेंचो रायट आमची ड्युटी तेंचो रायट कितें आहा तो ताका दिवपाचो. थँक्यू. मान्य मुखार्जी हांव एक म्हणटा की ह्या विशया संदर्भात हांगा विधानसभेक रेजोल्युशन पास जाल्लें आसा. पयर मोर्चा वेळाचेर तुमी कमिटमेंट दिल्लें आसा त्यामुळे म्हाका दिसता हो विशय आसा न्ही टॉप प्रायोरिटीन तुमी व्हरचो अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. उलया तुमी. स्पीकर सर हांव जस्ट पयलीं थोडोसो म्हणजे थोड्या जाणांनी जे सांगलें पळय न्ही आमी आत्ताच लॅटर केल्या बीन म्हणून हांव थोडोसो रेफरन्स तेंच्या समोर दवरता. आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ एंड ज्युडिशरी लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हें हांच्या कडल्यान लॅटर 5 फेब्रुवारी 2021 हें येयल्लें आसा. ताज्या उपरांत इलेक्शन कमिशन ऑफ द इंडिया 23 जून 2015 हाजे कडल्यान लॅटर येयल्लें. सेम थींग आमी करस्पॉन्डन्स जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्यूअस आसा. इट इज नॉट नाव ओन्ली. ओके 6 जुलय 2023 परत मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड ज्युडिशरी ओके ते जालें. आनी रिसेंटली ताज्या उपरांत हाज्या पयलीं आमी जे लास्ट करस्पॉन्डन्स केलां ओके 15-20 24/5/2023 ओके हें लॅटर जें आसा रिजर्वेशना खातीर केल्लें आसा. 28 जुलय 2023 आतां 7 फेब्रुवारी 2023 7 तारखे दीस 7 तारखेकूच आमी आयल्या तुजे म्हऱ्यान. हय सो तें ताजे मागीर पसून केलें म्हणून आमी तुका फॉल्ट करना. पॉयंट इज आमी आज कितें तरी एक्सपेक्ट करताले. येस स्पीकर सर आमी जशें कंटिन्युअस डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप आनी डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा पळय न्ही तें सेन्सस 2001 हें कन्सिडर करून आतां पर्यंत ताज्या उपरांत सुद्दां जम्मू एंड काश्मीर म्हणात किंवा आसाम म्हणात किंवा बाकीच्या स्टेटींनी ही 2001च्या सेन्ससाच्या अनुसार दिल्या आनी 2001 आमकां ट्रायबल रायट्स मेळूंक नाशिल्लो म्हणून आमकां अजून पर्यंत मेळूंक ना. हो विशय कंटिन्युअसली सगळ्यांनी जो सांगला
आमी स्वता ह्या हावजात रेजोल्युशन पास केला. आमी पॉलिटिकली बी हो विशय जो आसा आमच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन फॉलोअप करीत आसा. ताज्या भायर आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन लेजिस्लेचर थंयसरूय बी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. हांव आयच्या घडीक म्हणजे 7 तारखे दीस बाब विजय सरदेसाय आमदार हांणी इनिशिएटिव्ह घेतलो आनी आमचे ट्रायबल लिडर्स जेंच्यांनी हे एजिटेशन्स केल्ले तांकां घेवन म्हाजे कडेन आयलो. ताज्या उपरांत सगळ्यां कडेन डिस्कशन्स जाले आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखे दीस स्पिकर सर हाजे जे आहा पळय न्ही आमी 16 तारखे दीस टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टर कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखे दीस मिटींग जातली. म्हाजें म्हणणें आसा की बाकीच्या MLA म्हणजे ट्रायबल आमदारांक आमी आफयतात बट ताज्या भायर बाकीच्या कोणाक जर म्हणजे तो एसोसिएशनांतल्याय तेंच्या एखाद्या दुसऱ्याक आमी ह्या बरोबर व्हरता डेलिगेशनांत आनी जर आमदारा पैकी जर कोण येवपाचो आसत बाकीचो तांकांय बी हांव इनवायट करता. बट एक गजाल हांव स्पिकर निश्चित सांगता आमची भावना आसा की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे इट इज अकॉर्डिंग टू द सेन्सस 2011 मेळूं किंवा 2026 बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 4 सीट किंवा अकॉर्डिंग टू डॅट 3 सीट वॉट एवर द थिंग्स जो सेन्सस जातलो आनी अकॉर्डिंग टू डॅट जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा. आनी परवाच्या मिटिंगेत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार यू कॅन वर्क अ मेकानिजम की ज्या पद्दतीन प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला. म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत इट इज अ पॉझिटीव चेंज जी आसा पळय न्ही हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा तुमकांय दिसता तशें आमकांय बी दिसता म्हणून फाटल्या एसेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो. हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें म्हणजे मेळटलें 100% मेळटलें. डबल इंजिनचेंच सरकार जें आसा पळय न्हू हे रिजर्वेशन दितलें हे फ्लोर ऑफ द हावस परत एकदां सांगता. आनी ताका लागून ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय कंटिन्युअसली म्हणजे 16 तारखेचे मिटिंग आसत किंवा कंटिन्युअस हेन्स फोर्थ कंटिन्युअसली तुमी आसात बाकीचे आमचे ट्रायबल आमदार आसा मिनिस्टर आसात बाकी हांकांय घेवन हो विशय रिजॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा आनी निश्चित रित्या आमच्या ट्रायबल भावाक न्याय मेळोवन दितले एक हांव सांगता. 16 तारखेच्या मिटिंगेक स्पिकर सर बाकीचे कोण आसत जाल्यार आयदर म्हाज्या कडेन तेंच्यांनी आपली आमदार म्हणून कोण जर येतले आसत त्या मिटिंगेक जाल्यार 16 तारखे दीस मिटिंगेक तेंच्यांनी आपलें नांव दिवचें आनी डेफिनेटली विशय पॉझिटिव्हली मांडून एक स्टेप फुडें वचपाच्या नुसर आमचो प्रयत्न आसा. लक्ष वेधी सूचना श्री मायकल लोबो दिले न्ही रे केली फुडें कॉल केली. मायकल लोबो. मायकल Speaker, sir. Fear and anxiety in the minds of the traditional dwellers, that is fishermen staying in the coastal belt of Goa, right from Arambol Keri till Kankon, even tumcha bhagan, Speaker, sir. Local inhabitants of the coastal belt, since they have received various inspection notices, show cause notices, demolition orders from Goa Coastal Zone Management Authority, from village panchayats for their residential houses, restaurants, guest houses, shops, their livelihood of the traditional dwellers, that is fishermen, local inhabitants, are at stakes. The steps government intends to take to help people staying within 500 meters of the high tide line within the state of Goa. Speaker, sir, with your permission, may I be allowed to place this answer of mine on the table of the House? Because I think the answer has been circulated to everybody. Central government resolution to the House. They did not cover any of the papers and all. So, you all please speak. Speaker, sir, I am standing before this august House to speak for the traditional dwellers, to speak for those people who are staying on the coast for many, many years. Speaker, sir,
जे आमचे ट्रेडिशनल ड्युएलर्स आहात ते फिशरमॅन आसूं टॉडी टॅपर आसूं वेगवेगळे हितूंतले ट्रेडिशनल ड्युएलर्स आसूं इवन म्हाका दिसता कितलेशेच तुमचे बागान हे लोक रावता स्पीकर सर. ह्या लोकांनी धाकटुली घरां आपली बांदलेली तेजे सायडीक खोप आसली आनी कितलेच भाशेचे ते धंदे करताले. तितून धाकटुले केरोसिनाचे शॉप आसले तितून भितर धाकटुले दुकान आसले जे ग्रॉसरी शॉप विकताले कोण च्या विकताले कोण रेस्टॉरंट चलयताले आनी तेजे उपरांत 1970 स्पीकर सर 1970चे उलयता हांव 1970सांसून आमचे गोंयान हिप्पी म्हणून येयले हिप्पी इज्रायल बाकीचे सगळे युरोपियन आनी दुसरे कंट्रीचे लोक आनी हे लोक तेंच्या शॉपांनी बसून ते च्या पिवप जेवण जेवप आमचे गोंयचे जेवण जेवप थोडे जाण तितून दुसरे वेगवेगळे जेवण तांकां दिवन घालप तितून ती रेस्टॉरंटां स्टार्ट जाली तितून तावेर्न जाले आदीसून पुर्तुगेज काळांसून तावेर्न आसले बार आनी हे बार्राची स्लोली वाडोन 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 थिंगा ते खोपीन थोड्यांनी नोये घातले आनी ते रेस्टॉरंटां केली आनी हितून आमचे जेन्ना जे फॉरेनर जेन्ना हे स्टेटीन येयले आमच्या जे हिप्पी म्हणटा पळय ते आमी ते तेंचे रुमांनी रावपाक लागले म्हणजे घराचे सायडीक जे तेंच्यांनी रूम काडले तितून ते रावपाक लागले. स्पीकर सर हे रूम कोल्ले हे रूम पक्का रूम विथ वयर सगळे टायल घालप आनी बाकीचे सगळे म्हणजे नोयांचे रूम आसले त्या टायमार आनी स्लोली जेन्ना ट्युरिजम वाडले गोंयान स्पीकर सर तेन्ना ह्या आमच्या लोकल लोकांनी तांकां स्लॅब घातलो पंचायतीचे परमिशन घेतले वर्बल घेतले थोड्यांनी रिटर्न घेतले आनी ते स्लॅब घालून ते आपले बिझनस तेंच्यांनी वाडयले म्हणजे कोस्टल इनहॅबिटंट जो फिशरमॅन आसलो जो टॉडी टॅपर आसलो जो आनी कसले बिझनस करतालो तेणें ट्युरिजम एक्टिविटीन हात घातलो कित्याक त्या टायमारसून ते ट्युरिस्ट येवपाक लागले. हांव उलयतां 1991ची गजाल आनी 1986 जेन्ना CRZचे गायडलायन्स फॉर्म जाले 1986 कोस्टल रेग्युलेशन झोन गायडलायन्स वर फॉर्म्ड इन द इयर 1986 कोणाक खबर ना गोंयान 1991 रेग्युलेशन येयले CRZ हे आमचे कोस्टल रेग्युलेशन झोन नोटिफिकेशन येयले आनी 1991 थिंगा ते रुल्स येयले कितें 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 करूंक जाता कोणें करूंक जाता आनी हो कोस्ट कसो सांबाळपाचो आनी जनरेशन नेक्स्टाक दवरपाचो इको फ्रजायल कोस्ट आनी सगळे बाकीचे खूब ते नोटिफिकेशन 91चेर सगळे बरयल्ले आहा. स्पीकर सर हांव कितें म्हणूंक सोदतां की हे जे ट्रेडिशनल ड्युएलर्स आमचे आहा जे फिशरमॅन आहा जे सगळ्यांक हिंगा लागता हिंगा की सगळे जाण जे आमदार आहा तांकां सगळ्यांक लागता तांकां आयज आतां 1991 नोटिफिकेशन जालें 2011 जालें आतां 2019 येवपाचें आहा हितून सगळ्या कडेन बरयल्लें आहा स्पीकर सर ते नोटिफिकेशनान ट्रेडिशनल ड्युएलर्स जे आहा तांकां राखपाक जाय तेंचे बिझनसूय राखपाक जाय तेंचे एक्टिविटीज जे कितें वेगवेगळे एक्टिविटीज करता ते राखपाक जाय. आमी वी आर नॉट हियर टू कम एंड सपोर्ट एनीबडी आउटसायडर आमी इनसायडर आउटसायडर करूंकूय येवंक ना हिंगा. आउटसायडर म्हणजे कितें कोणें आनीक आतां कोणें कितें बांदलां आनी ते तुजे कडेन हेल्प मागता आमी तांकां हेल्प करूंक येवंक आमी हिंगा येयल्या ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार कोण आहा मूळ गोंयकार जे कोण आहा तेंच्यांनी घरां आपली त्या टायमार वाडयल्लीं पूण तेंच्यांनी परमिशन्स घेवंक नासली फ्रॉम आतां कोण परमिशन मागता GCZMA परमिशन मागता आमचे कडले परमिशन आहा कोण आनीक मागता TCBचें परमिशन आहा कोण मागता तुजे कडेन PWDचें परमिशन आहा कोण मागता तुजे कडेन हें लायसन आहा ती लायसनां तेंच्यांनी घेवंकूच ना तेंच्यांनी परमिशन घेतलें पंचायतीचें कित्याक तेंचे कडेन कोणा कडेन हावस नंबर आहा हावस टॅक्स रिसीट आहा कोणा कडेन रिपेर परमिशन आहा पंचायतीचें कोणा कडेन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आहा बिफोर 1991 कोणाचें वॉटर कनेक्शन आहा कोणाचें बार लायसन आहा कोणा कडेन ट्युरिजमाचें गेस्ट हावस लायसन्स आहा NOC फॉर गेस्ट हावस आहा कोणा कडेन एक्सायजाचें परमिशन आहा तेचे भायर खूब जाणां कडेन आमच्या लोकला कडेन दुसरी परमिशनां ना. स्पीकर सर हांवें कॉलिंग अटेन्शन कित्याक हाडलां only for one reason that all these people all the government agencies suddenly have issued notices because somebody has gone in the high court. Speaker sir जेन्ना कोण एकटो मनीस हायकोर्टान वयता आनी सांगता की हे सगळे वस्तू इलिगल हे सगळे वस्तू जे बांदल्या हे सगळे जी घरां एक्सटेन्शन जाल्ली आहा गेस्ट हावस बांदलेले आहा रेस्टॉरंट्स बांदलेले आहा हे सगळे इलिगल कोणें तरी एक धाकटुलें शॉप बांदलां आनी तितून आतां सुपर मार्केट म्हणटा आमी ताका आदीं तें दुकान आसलें आदीं ते भुशारी माण आसलो तेजे आयज सुपर मार्केट जाला
हे सगळे वस्तू इलिगल. जर आमचे लोकलांचे जेन्ना आमी म्हणटा डिपार्टमेंट म्हणटा इलिगल, तेन्ना सगळे जाण हें जाता, म्हणजे दे गेट एक्सायटेड, दे डोंट नो वेर टू गो, वेर टू रन, whom to go to. कित्याक GCZMA जेन्ना इश्यू करता डिमॉलिशन ऑर्डर, शो कॉज करता आनी डिमॉलिशन करता, दे हॅव टू रन टू NGT. NGT म्हणजे कितें? NGT म्हणजे तुजे कडेन मिनिमम 5 लाख आसपाक जाय पयलीं आदवोगादाक दिवपाक आनी स्टे हाडपाक. ते आमच्या लोकला कडेन ना. ते खातीर हांवें ह्या सभागृहान आयज हें कॉलिंग अटेन्शन हाडलां. आनी स्पीकर सर, जो आमकां रिप्लाय दिला स्पीकर सर, तो सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स, हे रुल्स एंड रेग्युलेशन आमचे गोंयकार फिट जायना स्पीकर सर. त्या खातीर आमचो रिक्वेस्ट हा ऑनरेबल मिनिस्टराक की यू हॅव टू कन्सिडर, जेन्ना सुप्रीम कोर्ट कन्सिडर करता की उमके मनशाचे घर आहा आनी तेणें एक्सटेंड केला, देर इज अ प्रोविजन that these people can regularize their extended portion of the house. Ground plus one also is allowed. So why are we issuing continuously show cause notices and demolition orders to all these people just because High Court is sitting on your head? I know High Court is supreme, but finally your body is more supreme. GCZMA body is more supreme. The powers are vested to you by National Coastal Zone Management Authority. in तुमकां तो CRZ नोटिफिकेशन एमेंड करून सगळे दिल्ले आहा. 2011 हा, 2019 आता तूं हाडपाचो आहा. हांव इतलेंच मागता ह्या सभागृहा कडेन सगळे मेंबर आहा हिंगा ऑफ दीस ऑगस्ट हाऊस, पीपल, नॉट ओनली, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट 5 and 10 people, I am talking about entire G. Tarolkar's constituency, more than 300-400 families. I am talking about Sholim constituency, more than 500-600 families. Kalangut constituency, Bab Kedar's constituency of that Coco Beach, everybody will be affected. If we all keep quiet today, South Goa, जे वेंझीचे आसो आनी कोणाचे आसो, इवन आमचो डॉक्टर कालुसाचे आसो, तुजी आसो, सगळ्यांची, all these people are going to get affected. Our local people have to be protected. And all these provisions are there. We want to know which are the licenses you will accept, which are issued by the village panchayat and others, so that our people's houses can be regularized if they have extended more than what is there on the plinth. जे तेंचे 1971 plinth हा, कित्याक you all are asking on the survey plan. Survey plan is of 1971. Speaker sir, 1971 जेन्ना सर्वे जाला 71, 72, 73, 74, तो सर्वे प्लॅनाचेर थोड्यांची घरां येवंक ना, बिकॉज सम पीपल हॅव बिल्ड इन 1980s, 85, 88, 90. हेंचें कितें? सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा सभागृहाक की सगळ्यांनी मेळोन एक रेजोल्युशन घेवचें आनी हें सेंटराक धाडचें, आनी जे कितें एक्टिविटी CRZ नोटिफिकेशनाचेर बरोवंक ना ती आमकां तेंच्यांनी दिवची. एक्टिविटी म्हणजे कितें? पार्ट कमर्शियल म्हणजे ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट ऑफ द कोस्ट जेन्ना आपल्या घरान रावता आनी घराच्या सायडीक धाकटुले तेणें गेस्ट हावस बांदला, तेका तो धंदो करूंक तेणें दिवचो, अशें ते नोटिफिकेशनान येवपाक जाय. हे आमी करून हाडपाक जाय. डबल इंजीन जेन्ना आमी म्हणटा सरकार, हिंगाय आहा तिगाय आहा, तिगाय म्हणून आमचेच लोक आहा, आनी जी ऑथॉरिटी बसल्या ती लोकलांक त्रास करूंक बसोंक ना थिंगा. National Coastal Zone Management Authority is also sympathetic to the local Goans or local people staying in the coast. So they are also going to allow the businesses of the local people to continue. It need not be only fishing. Fishermanacho burgo fishingut करचो म्हणून हुंयसरूच बरोवंक ना. म्हाका दिसता we need to be more sympathetic. We need to be more positive towards the traditional inhabitants of the coast, and we need to give them justice. And to give them justice is to regularize their houses within the coastal regulation zone, within 200 meters and within 200 to 500 meters of the high tide line. जी कोणाची घरां आहा ती सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर. म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा ह्या सभागृहाक, सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर आनी ती घरां रेग्युलरायज करा. आनी जे कितें इवन इफ सम पीपल अर्लियर आतां तुमी म्हणटा 33%, सम पीपल हॅव बिल्ड 40%. अर्लियर ते बांदला तेणी, आतां तेजेर स्लॅब घातला आसतलो. आतां स्लॅब घालता पळय तेन्ना परमिशन तेणी घेवंक ना, कित्याक दे आर स्टेईंग ऑन द कोस्ट. थोडे तेंचे देअर पेरंट्स डीड नॉट नो what is the procedure, how to get the passing done. No, that time there was no CRZ also. 1991 नोटिफिकेशन येयला. कितलीशीच घरां अशी स्लॅबाची आदींच ना. आतां रिपेर केल्या तेणी, रिनोवेट केल्या, बरी केल्या. आतां ती बरी घरां कोण म्हणचो ना हे फिशरमॅनाचें घर म्हणून.
पूण ते एक्चुअली फिशरमॅनाचें घर. स्पीकर सर, this August House should understand, and especially the minister who is also staying on the coastal belt, he knows the problems of the coastal belt. Speaker sir, you also know the problems of the coastal belt. So we need to be very sympathetic and look towards positive thinking and see that all these houses get regularized. Thank you, Speaker. Sir. खूप जाण उलोवपाचें सांग, थोडे स्पेसिफिक जे की Speaker sir, I rise to support the calling attention and the issues raised by Michael Lobo. Speaker sir, एक खरी खबर आहा हातून. मायकलान तें घाला की सगळ्यांक नोटीसी आयले ते फिशरमॅन. ते कास्ट सर्टिफिकेटान फिशरमॅन OBC कम्युनिटीचे आहात. आतां तांणी बांदलें कितें? वॉट इज लिगल एंड वॉट इज नॉट एक्स्ट्रा लिगल. And what is the solution to that? Speaker sir, मंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत तो म्हणटा की my government is sympathetic towards these traditional coastal communities and hence it is endeavored to prepare a comprehensive plan in consultation with the stakeholder. So Speaker sir, I don't want to doubt the intention of the government. Government is very clear, they are coming on record saying we are going to do it in consultation with the stakeholder, which means that the government is also not aware what to do. And it is not his fault. It is not his fault because the laws don't allow you to do that. The point is, this whole issue has come up. Those people also met me in big numbers. Issue has come up because of the crab mentality of Goans. Let us face the situation first. हे जे हरमल बिरमल जे जालां तें is because एकल्यान केस घाली ताणें काडून दुसऱ्यांचे लायलें, दुसऱ्यांचे लायलें आनी सगळ्यांचे लायलें. आतां सगळें काबार. चल मोरया म्हणून सगळेंच. हें जावन इफेक्ट कोणाक जाता? एक, इट इज हीज पोर्टफोलियो, बट इट एफेक्ट्स टुरिजम. And the way the people are going to do those surveys, police घालून, it looks like emergency is on. धरूंक आयल्या सगळ्या. आतां हें उडयता तुका भितर राखोड. आनी ते येतात कोण? ते येतात सारके सुशेगाद. They are all party guys. They don't want police outside their room, 10-15 police coming there. So it's creating a panic reaction. So Speaker sir, म्हाका दिसता we have to think a little out of the box because the box will teach us only the law and the law is not in our side. We're going by the circumstances. Opening it up and making a comprehensive new plan is the solution. But I don't know how far you will be able to accommodate and how many people you are going to accommodate. One is what Michael Lobo is suggesting is coastal homestays. तूं homestay म्हणटा पळय रोहन. आता तो म्हणटा ते कितें कोस्टल होमस्टे. इन अदर वर्ड्स, I was a fisherman. I built 2 rooms. I put up a restaurant. And I'm doing a homestay. I'm also staying there and I'm also making people stay there. So you'll have to come around this by creating this concept of a coastal homestay. Speaker sir, एक अशें जाता की हांवें आयकलां आनी हाजेर दिसता की we are going to make a survey म्हणटा तो. The survey for identifying the fishermen's houses. आतां हांवें आयकलां ही सर्वे करपाचें आहा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी कशी करपाची आहा ड्रोन. सो वयल्यान वतलें आनी ती सर्वे जातली. म्हाका समजना कितें तें. सो हू इज रनिंग युअर डिपार्टमेंट? स्पीकर सर, एनवायरमेंट मिनिस्टर हॅज टू आन्सर मी वेदर पोल्युशन कंट्रोल इज अबव द CRZ ऑथॉरिटी. हें चल्लां कितें तुमचें? वयल्यान हें येवन काडटले कोण फिशरमॅन म्हणटा तो? ना स्पीकर सर, ही हॅज टू क्लॅरिफाय ऑन दीस. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कॅनॉट डू सच टायप ऑफ थिंग्स की ड्रोन सर्वे आमी करतले आनी कितले नुस्तेकार आहा ते आमकां कळटलें. ड्रोनाक स्वप्नां पडटलीं. तसले स्वप्नां पडपाचे ड्रोन बी मेळटा. रोहन वूड नो, IT मिनिस्टर. हांवें तरी आयकूंक ना स्वप्नां पडपाचे ड्रोन आसता म्हणून. ते तुमी बी नवे काडटा जाल्यार पळोवया. स्पीकर सर, हे बोळान आनी खंयचो धंदो बी स्टार्ट करूं नाकात. हातून फक्त ते जे आमचे नुस्तेकार भाव आहात ज्यांनी डायवर्सिफाय केला बिकॉज द गव्हर्मेंट हॅज मिसलेड देम दॅट यू ऑल डायवर्सिफाय. नुस्तेंच करनाका, हॉटेलां करा. हें सरकारानूच सांगिल्लें तांकां. तांची शेक सक्सेसफूल जाली म्हणून गोंयान टुरिजम सेट जावपाक लागलें. म्हणून आमी रोहन कवट्याचे ते आयडियल शेकाक ओपोज करताले. कित्याक तूं तांकां आयडियल कितें सांगनाका, तांणी पयलीं केलां म्हणून. दॅट वॉज द आर्ग्युमेंट देन. बट द प्रेझेंट आर्ग्युमेंट, स्पीकर सर, is that we have to look at it holistically. Minister is aware, but in the bargain don't start a new business of drone surveys and somebody else only doing something else. हे अशें जावंक जायना. तांचे पयलें हित आमी चिंतूंक जाय आनी ज्युडिशरी कडेन अप्रोच जावंक जाय की बाबा यू ऑल आर ऑल्सो गोवन्स. यू ऑल कॅनॉट डिस्ट्रॉय अस. ओके, दिस हॅज टू बी द लार्जर व्यू.
Speaker sir, I'm here to support the calling attention moved by Shri Michael Lobo. Sir, आमचेच constituency around 500 लोकांचे वयर लोकांक आमच्या सगळे रेजिडेंशियल लोकांक नोटिश्यो येयल्या सर. And in continuation with what Bab Vijay Sardesai has said, survey drone are जावंक फावना sir. Survey has to be proper, on site येऊन तेंचे कितें documents ha, that has to be taken into account. They are all panicking right now. There is all panic situation in my constituency as far as Anjuna Kaiswa Vagotar area is concerned. So what documents exactly you are going to take to please give a sympathetic ear to them. You know, they are locals. आमी परते सांगतात आमी कोण outsiders येऊन हांगा रेस्टॉरंटा घालून बिचार पावल्या तेंचे उलोवपाक येवंक ना. We are come here to request the honorable minister and the CM की आमच्या ह्या गोंयकारांक तुमी सिंपथेटीक इयर दिवचे आनी कसले डॉक्युमेंट्स तेंचे कडेन हावस टॅक्स रिसीट आहा, तेंचे कडेन 1991चे पयलींचे वॉटर कनेक्शन्स आहा, इलेक्ट्रीक कनेक्शन्स आहा. सो प्लीज गिव अ सिंपथेटीक इयर एंड बिकॉज द हाय कोर्ट इज रायट देर and they don't know where to run. So my only request with folded hand is to please do whatever you could do best for a Goan. Thank you, sir. Shri N.Z. Vegas. Rise in support of the calling attention tabled by Shri Michael Lobo. Speaker sir, I come from the coastal belt and good 23-25% of the coastal area is covered by my constituency. Right from Mobor till Kolwa, and belt are the Mughal speaker sir. And we are inherited with these coastal fishermen villages. आमगे कोलवा fishermen village आहा, मोबरार गोर आहाय, करमोण गोर आहाय, केड्स गोर आहाय, मागी तुगेले फातराडे गोर आहाय, पाणाले गोर आहाय. So speaker sir, important is CRZ. Point of order. स्पीकर सर, आमकां दिसलें एक दोनांक सोंपतलें म्हणून. बऱ्याच जाणांची शुगर सकयल देंवंक लागल्या. वयर एक तर तुमी अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन सारकें परत 2:30 चालू करा. ओके, नाल्यार जातलें कितें? सगळे जाण सिनियर मेंबर जेवणाक कोणाकूच वचूंक मेळना. नाल्यार अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन तरी सारकें वेळ. हय, 2:30 परत यो, अर्द्या वरानूच. आनी परत 2:30 ते मागीर जाय जाल्यार 3:30 पर्यंत जाता जाल्यार जावं. आनी कितें करतलो? 15 minutes extend करून कावा करून 15 मिनटां सोंपयता जाल्यार सगळ्यांनी सांगचें हांव. रेडी या बिल मग हाफ एन आवर ब्रेक घेवप बरो. चल तर स्थगीत कर. 2:30 परत सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.